तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या तुका पोळ्यो काशेचा तुका मेळो कत्रेता तुझ्या वेगेन रावणान स्रोत घेता तुका पोळ्यो काशेचा तुका मेळो कत्रेता तुझ्या वेगेन रावणान स्रोत घेता मुझा जेजू मुझा सोम्या मुझा देवा मुझा जीवन सांडी नाका सोडी नाका पावतो म्हाका हर एक दिसा तुझे बंधन म्हाका जीव नाका मुझा जेजू मुझा सोम्या मुझा देवा मुझा जीवन सांडी नाका सोडी नाका पावतो म्हाका हर एक दिसा तुझे बंधन म्हाका जीव नाका येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या तुका पोळ्यो काशेचा तुका मेळो कत्रेता तुझ्या वेगेन रावण आसरो घेता तुका पोळ्यो काशेचा तुका मेळो कत्रेता तुझ्या वेगेन रावण आसरो घेता मुझा गवळ्या मुझा इश्टा मुझा सैया मुझा सूर्या मुझा मोगा मुझा राया कोणी नाका जायचो म्हाका तुझे विणे म्हाका रावूंक नाका मुझा गवळ्या मुझा इश्टा मुझा सैया मुझा सूर्या मुझा मोगा मुझा राया कोणी नाका जायचो म्हाका तुझे विणे म्हाका रावूंक नाका येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या तुका पोळ्यो काशेचा तुका मेळो कत्रेता तुझ्या वेगेन रावण आसरो घेता तुका पोळ्यो काशेचा तुका मेळो कत्रेता तुझ्या वेगेन रावण आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो मनीसालो हर एकलो सडावत लोक आपल्या कुडींत जियेता आपणाक एक कूड आसा म्हण सगळ्यांक कळीत आसा पूण हे कुडींत जीव आसा म्हणून थोड्यांक सारकें कळीत ना तें केदां कळीत जाता पिडा येताना मोर्न येताना ह्या अवघडांत अकलास सोडटाना एक जीव आसा म्हणलें तांकां कळटा पूण आनी एक मनशाक एक देवान दिलो आत्मो आसा म्हणलें जायत्यांक कळीत ना देव संवसारांत जायतो लोक 90% लोक कुडींत जियेता आनी कुडी खातीर जियेता कुडीच्या गरजां खातीर पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें उतर आयकताना कळटलें खंयचें सड गरजेचें खंयचें सड आमी सड आनी सड आमी ताची सत्राय घेजय या ताची आमी म्हळ्यार जागृत घेजय म्हणलें कित्याक देवाचें उतर आयकताना आमकां सारकें सत समजतलें देखून कुडींत आसलो जीव सांबाळूंक आमी सुकल्या तर देवान दिलो आत्मो नितळ निश्काळ निर्मळ पवित्रपणी भगवंतपणी दवरूंक आमी सुकल्या तर देवा लागचें बक्षांनी मागया आनी आमी तो सांबाळूंक ना देखून हेरांचो जीव सांबाळूंक या आत्मो सांबाळूंक आमी तांकां एक देख जावं ना देखून एकामेका लागचें बक्षांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारोवन सांगता म्हण हांव चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदारून आनी बरो सोडून आमी जायतीं पथकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध
ह्या पासून सदा संवाद म्हणून सगळ्या देवदूतांनी बघता आणि तुमका बाबा बहिणीनो मुझे तुमच्या सगळं श्राद्ध द्यावा लागेल विनंती करत प्रार्थना सर्पद्वेदा देवची काकळत करून सरमची पातका मुगसनम का ससनच्या जीविताक पावो आमेन Sumia kakurka, Sumia kakurka, Krista kakurka, Krista kakurka, Sumia kakurka, Sumia kakurka. Deva Kotsargi Ani Shanti Tajaishta Samsari Sarve Svara Deva Sarve Jaya Sarvodveta Deva Papa Amituka Namaskar Karta Amituka Devasta तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्याच पोचता सोमिया देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाठार आमची जागृती तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्यार पवित्र संगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थोया सर्गींच्या मोगळ बापा आमकां तुझ्या भुरग्यांक तुवें रचलाय तुझ्या सारक्याचें आनी स्वरुपाचें जावन तेंचे सारकें संपूर्ण तरान तुज्या पुता जेजू थंय आसले मनीस हांव संवसाराक आयिल्ल्या वेळार तेंचे सारकें आनी स्वरूप आमी तुज्या उतारा आयकून जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे जुवांचे पयलें पत्र अध्याय 5 वळ 5 ते 12 जुवांचे पयलें पत्र अध्याय 5 वळ 5 ते 12 जेजू देवाचो पूत म्हूण सत मानता तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक शकत जेजू विशांत रुजवात हो तो उदका आनी रक्ता उदेशी आयलेलो जेजू क्रिस्त उदका उदेशी मात्र न्हय बगार उदका आनी रक्ता उदेशी आयलेलो पवित्र आत्मोसो हाका रुजवात कित्याक पवित्र आत्मा म्हळ्यार सत रुजवात दिवंक 3 साक्षी आसात पवित्र आत्मो उदक आनी रगत ह्या त्या गायची रुजवात एकच मनशाची रुजवात आमी मानून घेता जाल्यार देवाची रुजवात ताचे प्रास वर्ती आनी ही ती थोडी रुजवात आपल्या पुता विशीं देवानच दिल्ली जो कोण देवाच्या पुताक सत मानता ताच्या अंतस्करणांतच रुजवात आसा जो कोण देवाक सत मानिना तो आपल्या पुता विशान देवान दिल्ली रुजवात पातयेवंक इन्कार करता आनी देवाक फडकिरो करता हीच ती रुजवात देवान आमकां सस्नीक जिवीत दिलां हें जिवीत ताच्या पुता थंय आसा ज्या मनशा सगळें पूत जियेता ताचें सगळें जिवितय आसा जाचें सगळें पूत जियेना ताचें सगळें जिवितय ना देवाचें उतर हें देवाचें वडपकार हालेलुया सर्वेस्पराचे जय जय हालेलुया सर्वेस्पराचे जय जय
Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय, सर्वेस्परा जय जय जय. तुझो सडान्या भक्तिनियाना, तुझे सनियमा मुर्बे नव पाटा, तुझे सरूपा देस आउते पातेता, सोम्यातन सोमो करता. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय, Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय, Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सालुखा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा ताका सोम्या. लुकाचो शुभ वर्तमान आवसवर 5 वळ 12 तावन 16 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 5 verses 12 to 16. जेजू एका खोडकाराक नितळ करता. एक फावटी जेजू एका शहरांत आसतना कोडान सगळो कुसलोलो एक मनीस ताचे सशें येयलो. ताका पळयतस ताचे मुखार सरपडोन तो म्हणालो, सायबा तुका खुशी आसल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका आपडलो आनी म्हळें, म्हाका खुशी आसा, नितळ जा. तक्षणच ताचें कोड नितळ्ळें. ही संगत ताणें कोणाकच सांगिनाय म्हणून जेजून ताका ताकीद दिली. पूण वच तुकाच ह्या जगाक दाखय आनी तूं नितळ जाला हे देखून मुयजेन फर्मायिल्ल्या प्रमाणे कानीक भेटय. ही समेज तांकां एक रुजवात जावं म्हणालो. पूण जेजू विशयांतली खबर आनीकी चड विस्तारूनच गेली. ताची शिकवण आयकुचे खातीर आनी विविध पिडांतली बरी जावचे खातीर लोक हरिहरिणी ताचे सशी येवंक सुरू जालो. पूण तो तवळ विंगडसरन एक सुरे सुवातेर मागणें करतलो. देवाचे उतर हे वांगडी तुका क्रिस्ता. म्हाका खुशी आसा, नितळ जा म्हणालो जेजू. जेजू खुशी व्हरता तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यांनी नितळ जाय जय म्हणून. एक फावटी कितें जालें भाव भयणीनो, एकली म्हातारी माई जेजू सशी येता. जेजून एक बोर्ड घाल्लो, एक फळांची म्हळ्यार फ्रुटांची एक आंगड उक्ती केल्ली. सो तरेचे फळ वस्तू हांगासर मेळटात म्हणून बोर्ड घाल्लो. तो बोर्ड पळोवन एक म्हातारी माय येता जेजू सरशी. हांगासर सर ताचे फळ वस्तू मेळटात. जेजू म्हणालो वय. ताका म्हातारी माय कितें म्हणाली तर म्हाका एक पोनोस दी म्हणाली. म्हाका एक पोनोस दी म्हणटा जेजून कितें केलें, बगोवन काडलें आनी दिलें तिका एक भिखान. हांवें विचारला पोनोस तूं म्हाका दिता भिखान घे म्हणाली माय. जेजू म्हणालो वय हें भिखान व्हर किर्लात घाल. रोंपी जाता, जड जाता, रूख जाता आनी त्या रुखार जायते पोनोस जातात. त्या दाळ कितले जाय तितले काण खा म्हणालो. भावानो आनी भयण्यानो, हांगासरल्या आमकां हर एकल्याक मात्र न्ही, संवसारांतल्या हर एका मनशाक देवान भिखान मात्र दिला. आनी तें भिखान तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हर एकल्या तें आसा. खंयच्या रुपार जाणां ती तुमी? जिवा रुपार. जीव तुजें तें म्हजें तें मनीस जाल्यार हर एकल्या तें बापान घाला. उत्पत्ती ग्रंथा 2 आनी 7 सांगता ऐका. जेनेसीस चॅप्टर 2:7. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो. आनी त्या दाळा मनीस एक जीव प्राणी जालो. ह्या संवसारांत कितले मनीस जीव आसात. ह्या संवसारांत कितले मनीस जीव आसात. तांचे तें हर एकल्या तें कितें आसा? जीव आसा. अंतरलेल्या तें मेल्ल्या तें जीव ना.
पूण जितलो लोक जावं दी क्रिस्तांव मुस्लीम हिंदू बौद्ध आनी जैन खंयच्याय जाती खातीरचो धर्माचो जावं दी हर एकल्या थंय कितें आसा देखून हांवें म्हणचें जीव आसा तुजे थंय जीव आसा म्हजे थंय पूण जिवेत ना जीव आसा तुजे थंय जीव आसा म्हजे थंय पूण जिवेत ना जेजू आयला जिवेत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सोडका जेजू आयला जिवेत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां म्हज्या जिवितांत 33 वर्सां जीव आसलो जिवीत नातले 33 वर्सां 33 years म्हजे थंय जीव आसलो हांव जल्माल्लो बाळपणांत जियेल्लो भुरग्यापणांत जियेल्लो तरणाटपणांत जियेल्लो सेमिनारीन 16 वर्सां जियेल्लो साहित्य शिकोवन जियेल्लो 33 वर्सां तातूंत 5 वर्सां एक येजक जावन हांव जियेल्लो जीव आसलो जिवीत नातले देखून तुमी चिंतूंक पळोव वो कितें सांगता की म्हणून हांवें हाज्या पयलीं जायते सांगलां when I was 33 I was set free by John 3:33 म्हणून when I was 33 I was set free by John 3:33 John 3:33 कितें म्हणटा ऐका जो सुवांजेला वस्वर 3 आनी 33 जो कोण ताची साक्ष स्वीकार करता कोण ताची साक्ष स्वीकार करता तो देव सत्यवंत म्हूण रुजू करता देव सत्यवंत देवाक वळखल्या घडयेत जावन हांवें जिवीत जोडला म्हाका मेळिल्ली सुटका म्हज्या 33 वर्सांच्या प्रायर साबार जाणां तुमी हांगा आसा तर तुमकां आतां समजतलें तुमकां सुटका केदाळ्या मेळिल्ली फाटले 31 वर्सांत हांव भाव भयणीनो जीव मात्र न्ही जिवीत घेवन ते जिवीत वांटून सगळ्यां सांगात हांव जिवन आसा हांव धैर्यान सांगूंक शकता जिवीत जोडला जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणा वो जीव म्हणलो सगळ्यांक देवान दिला संवसारांत कितले जाण आसात तितल्या जाणांक जीव म्हणलो दिला जेजून त्या म्हातारी मायेक भिकाण दिल्ल्या आनी दोवन घेवन बसल्यात ते भिकाण मातयेंत गल्ल्यांतल्या किरला जाता सांगा किरला नातल्यार जड जाता सांगा जड जायनातल्यार रूख जाता सांगा रूख जायनातल्यार ताजे फांटे येवन पणस जाता सांगा ते आसल्या बरीत जायते जाणां संवसारांत आसल्या बरीत आसात तांचे ते जीव आसा पूण जिवीत ना वो हें जिवीत कोण आतां येता कोण दिता तें बरयलां जो संवसाराला सोदा आनी वळखदा आका धरल्यार मात्र आका वळखल्यार मात्र आका सत मानल्यार मात्र ताका स्विकार केल्यार मात्र ताका तुवें जाणा जाल्यार मात्र तुका जिवीत आसा ना जाल्यार कोणाकच ह्या संवसारांत जिवीत ना खंयच्याय धर्माचो खंयच्याय जातीचो खंयच्याय पंगडाचो खंयच्याय वर्गाचो तो जावन दी ताका वळखा नातल्यार खंडीत जावन कोणाकच जिवीत ना कोण तो हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हूण हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन तुमच्या मापान ते मेळो बरोवन तुमच्या मापान ते मेळो म्हूण कोण आयला जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सोडका देव जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां जेजू आयिल्ल्या घडयेतान हांवें जिवीत जोडलां जेजू स्विकार केल्ल्या घडयेतान हांवें जीव जोडलां जेजू सत मानलेल्या घडयेतान हांवें जीव जोडलां जेजूक वळखल्या घडयेतान हांवें जिवीत जोडलां देखून हांवें कितलीं कांतारां केल्यां तुमकां कळीत आसा वय म्हज्या जेजू बरी मेलना कोणी केदेंच्या संसार म्हज्या जेजू बरी
मेळना कोणी केदेंच्या संसार आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्या जीवन आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्या जीवनात म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेंच्या संसारात म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी कोणाक जेजू मेळ्ळा तांकां जिवीत मेळ्ळा आनी तुमकां जिवीत जाय एकल्याकच सुदारा एकल्याकच सोदा एकल्याकच सतमाना एकल्याकच वळखा एकल्याकच तुमी स्विकार करा तुमकां जिवीत आसतलें मातशें थोडें इल्लेशें सुबेस सुबेस गोंयकार भाव आसा देखून सुबेस बरोवन बरोवन ओमतोंच्या मापान तें आसतलें आज तेन्ना आमी आयकोंक वेता आयच्या पयल्या वचपान जोनच्या पयल्या पत्रा वचो 5 वळ 5 जावन ऐका 21 पर्यंत ऐका 1 John chapter 5 verses 5 to 21 पर्यंत आता आमी आयकोंक वेता जेजू देवाचो पूत म्हूण सत म्हणटा सारकें चीत दिया देवाच्या उतराक जेजू देवाचो पूत म्हणून सत म्हणटा तो शिवाय हेर कोण संसाराचेर जैत वरूंक शकत जैत जाय जैताची वाट जेजू म्हजे जैताची वाट जेजू म्हजे जैताची वाट देवान देवन सरा सांगलें मोजेता म्हाका आज जैत मेळ्ळें धैर्यान सांगूंक शकता आज मात्र न्ही फाटल्या 31 वर्सां जावन जैताच्या वाटेन जिविताच्या वाटेन उजवाडच्या वाटेन सोडवणीच्या वाटेन कुरपेच्या वाटेन देवाच्या मोगाच्या वाटेन हांव चलोवन आसा धैर्यान सांगता भाव कितें परत वास जेजू देवाचो पूत जेजू आनी कोणी न्ही जुजे न्ही मरी न्ही तुमकां बेजार जाल्यार म्हाका बेजार जायना जेरी न्ही आमचो हो आंड्रूय न्ही विक्रामी न्ही स्टॅनी न्ही रिक्षांनी न्ही रिक्षांची बायल जॉयली न्ही हांगा आशिल्ल्यांक दर्या दुसऱ्या बायल्यांक आमकां नाका न्ही गायतेली न्ही वाजयतेली न्ही वाचतेली न्ही अभिनवनी करतेली न्ही कोण एकलस भावेन एकलस ताका धर्न पळया ताका समजून पळया ताका आयकून पळया ताका पळोवन पळया ताका मेळोवन पळया ताका सत्मानून पळया ताका स्विकार करून पळया आनी ताच्या संगत रावन पळया येसू नन्ना देवा येसू नन्ना जेवा येसू नन्ना एकैक देवा ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ ನನ್ನ ಏಕೈಕ ನಿಜ ದೇವ ಯೇಸು ನನ್ನ ದೇವ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಯೇಸು ನನ್ನ ಏಕೈಕ ದೇವ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ ನನ್ನ ಏಕೈಕ ನಿಜ ದೇವ ನನ್ನ ಏಕೈಕ कशें जाता तुमकां तशें गायन करताना बरें लागचें न्ही तें वळखताना सत मानतना तुमी पत येताना जेजूक तुम सकन घेताना तुमकां बरें लागायचें म्हाका बरें लागलां देखून हांवें तेगे कंतार घडलें देखून हांवें केदार सांगता हांगातून तुमी केदार उलयतात तुजो अनुभव गो जेजू सवेन तुजें जिवीत जेजू तें तुका कितें मेळ्ळां लाभलां तें उलय कितेंय बरोवन कितेंय वाचून कितेंय आयकून न्ही उलोवचें जेजून म्हाका कितें दिलां म्हणजे हर एक शिकवण्यान तुमकां तेंच आयकूंक मेळटा जेजून म्हाका कितें दिलां जेजू तें हांवें कितें जोडलां देखून सो चीत दिया जेजूक देवाचो पूत म्हणून कोण वळखता ताका तो शिवाय हेर कोण संसाराचेर जैत व्हरूंक संसाराचेर जैत व्हरचें सबार जाणां तुमी संसाराचेर जैत व्हरूना आतां संसारात जैत व्हरचें म्हळ्यार कितें तुमकां आयकूंक मेळटलें मागीर संसाराचेर जैत व्हरचें म्हळ्यार कुडीच्या वडण्याचेर ताळण्याचेर पातकाच्या समयाचेर जैत व्हरचें संसाराचेर जैत व्हरचें म्हळ्यार संसाराच्या इश्टागतीचेर संसाराच्या वडण्याचेर मात न्ही संसाराच्या सर
कितें तुका संवसाराक वडटा ताचे अर्यकाचेर तुवें जोडी हांगा आयकून हांव क्रिस्त आस जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हळ्यार पावना. संवसारचे जैतवाला म्हणटाना संवसारचे सर रितीचे कितें तुका संवसाराक वडटा कितें नाश्वर संवसाराक तुवें पाठ करी जाय. पाठ कर या संवसाराक पाठ पयस कर देवसाराक पय लागीं स देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय लागीं स देवा थंय सर्गीच्या बापाक सासनाच्या जिविताक एक दीस तुवें आनी हांवें मनीस जाल्यार हर एकल्यानी संवसाराक पाठ करूंक आसागिना संवसार सांडूंक आसागिना संवसारचें कितें आसा तें सक्कण आमी सोडूंक आसागिना आसागिना तरी आज सोडूंक कित्याक आमकां कशें जातात एक दीस आमी सोडूंकूच आसा तर आजच सोडून सोम्याच्या एकवटांत आसूं ताज्या मोगांत आसूं ताज्या उजवाडांत आसूं ताज्या कुरप्यांत आसूं कित्याक आमकां कश्ट कित्याक म्हळ्यार आमकां सत कळीत जावंक ना आमी जिवीत जोडूंक ना जिवीत जोडल्या उपरांत हें सोंपें चलीस कित्याक हो संवसार तुका जिवीत दिना मनीस तुका जिवीत दिना जिवीत दिता कोण हांव आयलां जिवीत दिवंक भरोन कोण दिता तुजी ग्रेस काय तुका जिवीत दिना तुजी संवसारी जानवाय बुदवंत काय तुका जिवीत दिना तुजो दूड भांगार कितें आसा तें तुका जिवीत दिना जिवीत दिता जेजू देखून आनी मुखार आयका हें जिवीत जोडी जाल्यार आमी कितें करूंक आसा हो तो उदका आनी रक्ता उदेशी आयलोलो जेजू क्रिस्त उदका उदेशी आनी रक्त उदेशी आयलो म्हणल्यार स्वार्थ कितें सबार जाणांक हें अवतार कळीत ना जेजू उदका उदेशी आयला रक्त उदेशी आयला म्हळ्यार मनीस जावन आयला संवसाराक मनशाच्या कुडीन कितें आसा रगत मात्रणी 70% उदक आसा हें उदक तुज्या कुडीक गरजेचें रगत तुज्या जिवाक गरजेचें सारकीं चिंतून पळया उदक नासतना कूड उरता गी तुमी उदक एक हप्तो पियेनाकात एक म्हयनो पियेनाकात तुजी कूड उरताय उदक कुडीक रगत तुज्या जिवाक देखून हांगा जेजू होतो उदका आनी रक्ता उदेशी रक्त उदेशी आयलोलो संवसाराक देखून सबार जाणांक हें कळीत ना देव मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो वय की न्ही जोन्स म्हणजे 1:14 जॉन चॅप्टर 1:14 आनी शब्द मनीस जालो शब्द आसलो देव मोग आसलो देव उजवाड जावन आसलो देव कितें म्हणटात अदृश्य जावन आसलो देव मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो मनीस जाल्ल्या वेळार मनशाच्या कुडीन कितें आसा उदक आसा रगत आसा रगत 100 लिटर जाल्यार उदक 70% आसा म्हणल्यार सो गुर्त म्हळ्यार देव मनीस जाला म्हणून तुवें समजून घेजय देखून ताका नांव दिलां मनशापूत संवसारांत आसतना तो कोण मनशापूत कित्याक ताका मनशाची कूड आसली पूण संवसार येवच्या पयलें तो देवाचो पूत कित्याक देवाचें सारकें स्वरूप ताका आसलें आतां गुंडायन आमी आयकूंक वेता आनी संवसार सांडून गेल्ल्या उपरांत तो सर्गार आसा देवाचो पूत जावन पूण संवसारांत आसतना तो कितें जावन आसलो मनशापूत म्हूण सांगच्याक सांगा रुजवात तो उदकान रक्ता उदेशी आयलोलो आनी रक्त उदेशी आयिल्लो हाका रुजवात कोण पादाचेरी न्ही कोण आयका मुखार उदका उदेशी मात्र न्ही म्हळ्यार मनशा सैम घेवन मात्र न्ही बगार उदका आनी रक्ता उदेशी आयलोलो रक्ता उदेशी तो आयलो जीव आसलो ताजे थंय आनी पवित्र आत्म्याचा रुजवात आनी ही रुजवात दिजे जाल्यार दिजे न्ही तुज्या जानव्यान पवित्र आत्म्यान दिवची रुजवात जेजू संवसाराक आयला म्हणून रुजवात दिता पवित्र आत्मो जुवांचे पयलें पत्र वचप 4:1-3 ऐका जुवांचे पयलें पत्र वचप 4 आनी 1:1-3
हर एक प्रेरक आत्म्याक तुम्ही पातये नाकात प्रेरक आत्मे देवा तावन आयल्यात म्हूण पळोवंक तांची परीक्षा करा कित्याक संवसारांत आतां सबार फटकिरे प्रवादी आसात ह्या संवसारांत तुम्ही फटवून पडल्यात देवा तावन येतिल्ल्या आत्म्याची आतां ऐका देवा तावन आयिल्ल्या आत्म्याची वळख तुम्ही वळख कशी धरची तुवें आनी हांवें आमी जेजू क्रिस्त आतां ऐका वडोल आयकल्लें उतार जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हणून वळखतलो आत्मो मात्र देवा तावन आयला वडोल कितें म्हणून तेंकां ही रुजवात कोणें दिल्या उदका उदेशान रक्ता उदेशान आयला म्हण कोणें ती रुजवात दिली आनी हांगा कितें म्हणटा जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हूण वळखतलो हर एक आत्मो देवा तावन येता आपशेंच कोणी जेजू क्रिस्त म्हणूंक सोमी म्हणूंक सोडवंदार म्हणूंक देव म्हणूंक कोणूच ताकाना ही रुजवात दिवची पवित्र आत्म्यान जो संजेला वसो 16 13 जेन्ना स्वताचो पवित्र आत्मो येतलो तो तुमकां हें काम पवित्र आत्म्याचें भाव म्हण जाणवाचें काम न्ही मनशाच्या जाणवायान तुका हें पळय सत मिस्र गुट उगडापे जायना तुका हांवें सांगलें 33 वर्सां म्हाका जाणवाय आसली म्हणजे ग्रॅज्युएशन जाल्लें फिलॉसॉफी जाल्ली थियोलॉजी जाल्ली 4 डिप्लोमा जाल्ली स्पेशलायझेशन जाल्लें पूण म्हाका ही सतां कळी जावंक नात ही सतां उगडापी करचें पवित्र आत्म्यान आतां वास पवित्र आत्मो साकार रुजवात कित्याक पवित्र आत्मो म्हळ्यार सत न्ही ताच्या पयलें जॉन 16:13 वाचलें तुवें सतासो पवित्र आत्मो सत म्हळ्यार बापासो सत म्हळ्यार जेजूचो पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सता कोण पायतलो सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नेतेच्या सुर्यावस वाडपाक सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सुर्यावस वाडपाक पवित्र आत्मो तुका संपूर्ण सताक वन पावयता पवित्र आत्मो तुका बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची वळख करून दिता पवित्र आत्मो तुका सगळ्यांच्या राजाचे गोठ सता मिस्ते तुका कळीत करता पवित्र आत्मो मात्र न्ही बापाक आनी पुताक साक्ष दिता देखून हाका रुजवात पवित्र आत्मो साक्ष कित्याक पवित्र आत्मो म्हळ्यार सत पवित्र आत्मो म्हळ्यार सत आतां हो पवित्र आत्मो कोणाचो आत्मो हाच्या पयलीं जायते सांगलां देव पवित्र वय मू लेविटिकस 19:2 कितें म्हणटा लेविटिकस 19:2 देव पवित्र ऐका इस्रायली ताची सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र वय मू देखून सायझाया चॅप्टर 6:3 कितें म्हणटात ते चेरुबीमू ते सराफीमू निरंतर कितें म्हणटाले ते एकामेकाक कशें म्हणटाले अशें म्हणटाले सिंहासनाचेर बशिल्ल्या सरस्परा कितें म्हणटाले पवित्र दळबानाचो सर्वेस्पर देव हर एका बाजू होली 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 परिशुद्धर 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 पवित्र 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 दळबानाचो सर्वेस्पर देव देव पवित्र भाव संपूर्ण तरान पवित्र पेद्रूचें पयलें पत्र वचो 1:15 आनी 16 1 Peter chapter 1:15-16 बघा तुमकां पोवणी दिल्लो देव तुमकां पोवणी दिल्लो तुमकां रचलेलो देव जशें भाग्यवंत तशें तुमी सर्व तुमचे सालीन भाग्यवंत तुमी जायचे सर तुमच्या सालीन भाग्यवंत पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा कितें बरोवन आसा हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जायचे देखून देवाचो आत्मो या पवित्र आत्मो आतां देव पवित्र वय मू आतां आत्मो म्हळ्यार कितें जो समजला वचो 4:24 जॉन 4:24 हो आत्मो कोण ऐका देव जॉन 4:24 देवचो आत्मो तरी पवित्र आत्मो कोण पवित्र म्हणल्यार बापाचो पवित्र म्हणल्यार देवाचो आत्मो आनी आत्म्यान साक्ष दिवंक जाता की ना बापाचो आत्मो जेजू विशयां साक्ष दिता की ना मागीर रुजवात दिता की ना आनी पवित्र आत्मा म्हळ्यार सत वय की न्ही देव सतगी जॉन 3:33 आतां आयकलां म्हण सतेवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गानी संसाराचो एकच मात सतेवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गानी संसाराचो मातृणी आमच्या ल्हानपणांत आमकां शिकयलां बावडताचें विधान हे म्हज्या देवा तूं सर कोटकिरो शिकयलां तूं सर तूं अर्दो तूं खालदो तूं इल्लो कितलो
पण समजायला तुमकां त्या जाल्यार तुका हें म्हाका आमकां शिकयलें की समजालां आयकतालें समजालें पूण आज देव संपूर्ण सत इटर्नल ट्रुथ हांगाय सांगता देवाचे उतार पवित्र आत्मा म्हळ्यार सत देखून म्हळ्यार सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिक नेतेच्या सर्या उजवाड सताच्या आत्म्या सत म्हाका नेतेच्या सर्या आनी तो कितें रुजवात दिता पवित्र आत्मो रुजवात दिवंक 3 साक्षी आसात. ह्या पवित्र आत्म्यान रुजवात दिवंक 3 साक्षी आसात. कितें त्यो पवित्र आत्मो साक्ष उदाकी साक्ष आनी रगत साक्ष ह्या हांगा आतां जेजूची कूड मनशार रुपार आयिल्लो म्हणून ती साक्ष ताजे थंय बापाचो जीव आसलो म्हणलें साक्ष आनी तो पवित्र आत्म्यान बरलो म्हणलें साक्ष. आमी हाज्या पयल्यान तुमकां सांगिल्लें उदाक कुडीक उस्वास जिवाक उतार आत्म्याक सारकें का उदाक कुडीक उस्वास जिवाक उतार ह्यो 3 संगती तुवें संपूर्ण तरान समजायल्यार तुजो जिवी तुजी कुडी तुजो जिवी तुजो आत्मोय तुवें सांबाळूंक जाता. तुमी आयकलां ना हांव ना पूण आतां आमकां तुमगे कुडी विशयान हांव तुमकां सांगूं वचना कित्याक म्हळ्यार हांगा वस्ते रेत्र आमी ते गुंडायन तुमकां दाखोवन दिता ताळण्यांच्यो शिकोवण्यो दिताना. पूण जाणान गी आमी कुडीची भलायकी सांबाळूंक बऱ्यांतली बरी वाट जावन आसा उदक. हें साबार जाणांक कळीत ना. आमकां सडावत पिडाय येवची कित्याक कुडीक जाय पुरतें आमी उदक पियेना देखून. तुमीच चिंतू पळया वैज्ञानीक डाक्टर सांगतात मात्र न्ही सगळें रिसर्च सांगता सायन्स सांगता मनशाक उण्णे म्हळ्यार 3 लिटर उदक तरी एका मनशान पियेचें. आमी 1 लिटर तरी पियेता गी. आतां त्या विशयान तुमकां हांवें सांगचें न्ही उदक पियेया म्हणून. जपानांत खाली उण उदक पिवून ते तांची भलायकी सांबाळटात. वैज्ञानीक पळय तुमी रिसर्च कर कशें जीव सांबाळूंक उदकाची गरज गे श्वास नासतना जीव कूड सांबाळूंक उदकाची गरज गे तुजो जीव उस्वास नासतना वारें नासतना श्वास नासतना सांबाळूंक जाता सांगा. देखून तूं जिवाची भलायकी जोडचे खातीर प्राणायाम म्हणटा. प्राणायाम योगांत प्राणायाम म्हणटात. तो आमी योगा कर म्हण हांव सांगना म्हळ्यार कितले नितळ वारें सेवताय वय मू. आतां हांगा डेल्लींत आतां थंय पुरो मास्क घालून येतात कित्याक तें वारें पुराय विकाळ जाला. आमच्या हळ्ळेंत वारें कितें आसा देखून दुबळे धाकटे आसात पळय ते कितल्या तूं ते हें करतात कोणटात माती वयतात धुळींत काम करतात कुंड्यांत काम करतात आनी कितें सगळें रुखाच्या तुका म्हणटात रुखाचो पिठो आसा तांतूय काम करता तांकां कांय जायना. शारांतल्यान एक पटी येवन पळय थंय तांचें नाक बरें उक्तें दवरून दीत. आमकां समजता बाबा म्हयन देखून तुका केदाळ आमी वसाचे एक प्रशांत जाग्यार विंगड जाग्यार न्ही शारांक दर्या ते डेरी न्ही खंय न्हंय ते डेर गे खंय व्हळा देगे खंय गे अरण्यांत जुआ बाबतीस खंय आसलो आनी अरण्यांत कितें आसली जोर्दान न्ही ताका शेळ जाल्ली थंय कोंकली आयिल्ली म्हजे बरी ना गे ताप आयिल्लो ताका ना गे ताका वायाचे प्रॉब्लेम अजिर्णीचे प्रॉब्लेम पुरो आसले न्ही हार्ट अटॅक ना गे. आमी चिंतिना भाव भयण आमी चिंता मस्त केल्यार आमकां भलायकी म्हणून आनी बरें करून दिसा 5-6 पटी आमी बरें करून खावन खावन पोट भरल्यार आमकां भलायकी म्हणना आमची भलायकी बिगडटा. बदलाक दिसा 4-5 पटी बरें विंगड जाग्यार बस वतांत बस आनी वारें सेव आनी पळय तूं कितलो हळू जाता हें पळय. वारें तुका कितें करता हळू करता. बलूनांत वारें भरल्यार कितें जाता बलून हळू जाता वय मग तितलो समजना तुमकां. तशेंच आमचें थंय तुमी बरो दीग श्वास घेया तुमकां कशें मोगता भितर हळू म्हणल्यार बघना गे. हांगा डेलिव्हरन्सा वेळार हांवें प्रॅक्टिकली तुमकां तशें चलोवन व्हरतना जायत्यांक तें समजना कित्याक आसलें मेळ्ळें अशुद्धपण आमी तशें वाऱ्या रुपार श्वासा रुपार आमी जोरान भायर घालतना मागीर तें घाल्ल्यांक विधेयपणी म्हणटात विश्वासीपणी कितें सांगलें केल्ल्यांक तांकां समजलां. कित्याक हांवें पर्सनली हांवें वैयक्तीक रितीन तें हांवें बोगलान देखून सांगचें तुमकां. कितें वाऱ्या रुपार तुजे भितर गेलां त्या वाऱ्या रुपार तूं भायर वचूंक आसा देखून जितलें तूं आम्लजनक म्हणटा ऑक्सिजन तूं भितर घेताय तितलें तुजी कितें म्हणटा भलायकी जीव जिवाळ जाता.
तशेंच सांगा आत्म्या विशयान सांगचें जाल्यार बाबा जितलें देवाचे उतार तूं आयकताय तितलें देवाचे उतार तुका तुजो आत्मो नितळ करता. जुवांस वांजेला वचो 66:63 जुवांस वांजेला वचो 6 आनी वळ 60 आनी 3 ऐका जॉन 6:63 जीव दिवसो प्रेरक आत्म्यान जीव तुका म्हाका आमकां दिवसो प्रेरक आत्म्यान. मनीस खंयच्याक मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड इंग्लिशान सांगला फ्लॅश इज युजलेस कूड खंयच्याक उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां तुमकां आत्मीक जीव दिवची आत्म्याक जीव दितात. देवाचे उतार तुज्या आत्म्याक जीव दितात. तुका जितलें उतार तुमी आयकलां वय सौम्य तुजे उतार जिवे देता जिवेता वाट म्हजे वज वाडयता दय देता बळ दिता सदां बाळता जिवेत म्हजे सुफळ करता. देवाच्या उतरांत आसा जिवीत. देवाचें उतार तुज्या आत्म्याक सुफळ करता तुज्या आत्म्याक जिवाळ करता. जेन्ना देवाचें उतार मोरयेक आयलें कोणें हाडलें? गाब्रियल बोडव्यान मोरी घाबरली भियेली गी पवित्र आत्म्यान भरली. पवित्र आत्म्यान बरोवन कितें जाली? म्हजो जीव सर्वेस्पराचे ओडवी गाता म्हजो आत्मो. पयलें कित्याक जीव हें जावना तिजो हाळू जावना? पयलें कित्याक तुजो आत्मो सरस्पराक वाखाणून गायन करूं ना? साबार जाणां कळीत ना भाव भयणीनो. वो गोट जाणा जाय आज जितलें उतार तुमी स्विकार करता जितलें उतार तुमी सत मानता जितलें उतार तुमी आयकता जितलें उतार तुमी वाचतात जितलें उतार तुमी नियाळ करता जितलें उतार तुमी स्विकार करतात तुमी तुमचो आत्मो हाळू जाता. मात न्ही उल्हास बरीच जाता संतोश बरीच जाता. थंयच उतार करून मोरी गेली कोणासाची ते झाड तुजें बाळ कितें केलें? कुसव्यांतल्या बाळकान भुरगीं बाळां उडकी मारून आहा बरें कळ्ळें तुमकां. आज जायत्यांक हें आतां नाटक न्ही हांगा कित्याक सांगचें म्हळ्यार हें तुमकां समजाचें. आपशंत हाच्या पयलीं सांगूं ना तुमकां मालकीच्या बुकांत वचो 3 आनी वळ 20 वाळें कानाक वारें लागलें वासरा बरी तुमी उडकी मारतल्यात म्हणटा देवाचें उतार. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 ऐका. पण तुमकां म्हज्या नांवाची बिरांदर तुमकां म्हळ्यार कोणायकी न्ही हांगान बसयल्ल्या न्ही हांगा येवन देवाचें उतार आयकल्ल्या उपरांत ताच्या नांवाचे जो आसा तसो हांव म्हणल्यार देवाच्या नांवाची बिरांत धरलेल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी त्या नितीच्या सुर्याच्या किरणांनी भलायकी आसतली आनी वासरां उडयो मार. उतरांत आसा भलायकी भाव. जितले उतार आमी आयकता आतां म्हाका आतां खबर दिली ती आमची भयण हांगा साबार फुटी आयली फ्लोरीन वय मू तुमी जाणात. पयले फुटी आयली कशी आयली तुमी पळयलें मू. दुसरे फुटी आयली ती बेड्डार न्हिदलेली पळयलें मू. तिसरे फुटी ती आयली शुक्रासनार आयली हांगा मुखार येवन कशी उबी आसले पळयलें मू वय मू. ती कालांतरल्या जाल्यार म्हणजे हांवें हांगा आयिल्ल्या उपरांत ती बेड्डार न्हिदल्ली ती हांगा देवाचें उतार आयकून ती उबे रावली की ना. तुमी इतलो काळतो इतलो वर्सां दोन आसो न्ही तुमी उबे रावन मागणें करूं ना. तिणें दोनी पळय म्हळ्यार त्या दीस शुक्रार आसलो वय मू विनोवणेचें मागणें आसलें 2 की 3 पटे तिने उबे रावन मागणें केल्लें. आनी आतां सकाळीं एकलो भाव येवन म्हणालो कालच म्हज्या बाप्पू म्हातारो जाला निमाण्या मरणाच्या तयनीर आसा हांव ताका पळोवंक गेलो फादर पळोवंक गेलो आनी ताका बाप्पू सांगलें जेजू तूं हांव तुजो म्हूण म्हळें. ताणें अशी तकली तिशीन गुंडयली. मागीर ताजो पूत आयलो आनी ताच्या पुताडे विचारलें देवाचें उतार ताच्या खाणान घालूंक गी तुजें उतार दिवन ताका पिसो करनाका म्हणालो. ताच्या बाप्पू सोबत म्हणटा हेका तुजें उतार दिवन ताका पिसो करनाका म्हणून. देवाचे उतार स्विकार केल्ले पिशी जायनात देवाचे उतार केल्ले सुफळ जातात आनी कितें जातात एकदम पिकाळ जातात मात्र न्ही सुफळ जातात हाळू जातात. हे साबार जाणां कळीत ना. देखून आज भाव भयणीनो आत्म्याक सकत दिवची देवाच्या उतरान जिवाक जिवाळकचे उस्वासान तुज्या कुडीक भलायकी जोड दिवची उदकान. देखून ह्यो तिनूय संगती गरजेच्यो. देखून 3 साक्षी आसात म्हणटात उदक पवित्रत्व उदक आनी रगत. पवित्रत्व रगत म्हळ्यार रक्तान कितें आसा रक्तान कितें आसा जीव आसा. लेविटिकस 17:11 ऐका. लेविटिकस चॅप्टर 17 वर्स 11 रगत कित्याक कुडीचो जीव रक्तांत आसा. कुडीचो जीव खंय आसा रक्तांत आसा. देखून रगत म्हळ्यार जीव.
मुखार ऐका. या तिगांची रुजवात एकच. या तिगांची रुजवात एकच. मनशाची रुजवात आम्ही मानून घेता जाल्यार देवाची रुजवात ताचे प्रास वर्ती. ही रुजवात दिल्यात पवित्रात्मा ओढोल ऐकायला नाही. पवित्रात्मा रुजवात देत आणि पवित्रात्मा सत देखून जे कितें तुम्ही आज ऐकता ते म्हजे उतार नाही. ही साक्ष दिवची पवित्र आत्म्या. मनशाची साक्ष आमी आयकता. हांव थंय गेलो तो डॉक्टर बरो ते वखद करून गेलो हांव बरो जालो. मनशाची साक्ष आयकता. हांगा साक्ष दिता पवित्र आत्मा आनी ती साक्ष कितें खरी म्हणटा देवाचे उतार. आणि ही ती दोडी रुजवात आपल्या पुता विशीं देवानच दिली. ती दोडी रुजवात. ती दोडी रुजवाती म्हळ्यार जेजू आपल्या बाप कोणें दिल्या देवान आपल्या पुता विशयान दिल्या. तो रक्ता मासानंत मनीस संवसारांत आसलो तो पवित्र आत्म्यान भरून आसलो. देखून संवसारांत आसतना ताका म्हणलें मनशा पूत. संवसाराक येताना देवाचो पूत. आज तुमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या शुभ वर्तमानांत मागीर आनी की गुंडायन तुमकां आयकूंक मेळटलें. सो कोण देवाच्या पुताक सत म्हणटा. आयकलें मग कोण देवाच्या पुताक सत म्हणटा. आतां पूत म्हणटाना संवसारी रितीन पूत म्हणून तुमी चिंतिनाका. देवाचो पूत म्हणटा देवाक पूत आसला ताजी बायल कोण म्हूण साबार दिसता पिशी. त्या रितीन पूत म्हणलें मतीन वरी नाकात. देवाक पूत साबार जाणें अणभवार्थी विचारलें आसा देवाक पूत आसा जाल्यार ताजी बायल कोण. तसं संवसारी मासा रक्ताचो संबंध नाही. जो संवंजला वसवर 1:13 सांगता. जॉन चॅप्टर 1 and verse 13 सांगता वो संबंध मासा रक्ताचो नाही भावा बहिणीनो. ती जल्मली नाही रक्तामासावरवी. नाही रक्तामासावरवी. रक्तामासावरवी नाही. वा कुडीचे सैंबे कोडणेवरवी. ओढणेवरवी नाही. वा मनशाचे कुशेवरवी. मनशाच्या कुशेवरवी नाही. पगार देवावरवी. ती जल्माली देवावरवी. देवाचो पूत म्हळ्यार देवातान जल्मालो न्ही मनशातान जल्मालो. मोरी कशी गर्भस्थ जाल्ली. दादल्याचो संबंध आसलो तिका. देखून पवित्र आत्म्या वरी ती गर्भस्थ जाली वय मू. म्हळ्यार पवित्र आत्म्या रुपार असो देव तिच्या कुशव्यांत येवन मनशा रूप घेता. पवित्र आत्मोस म्हळ्यार देवस आत्म्या रुपार येवन तिच्या गर्भांत तिच्या कुशव्यांत कितें घेता मनशा रूप घेता. मनशा रूप घेता आनी संवसाराक मनीस जावन येता. हें साबार जाण कळीत ना. आतां पूत म्हणटाना साबार जाण चिंतात म्हजो बापूय सिप्री सिकेर हांव ताजो पूत. हें संवसारा संबंध जाल्लें. पूत म्हळ्यार कितें हांगा पूत म्हळ्यार देवाचो पूत म्हळ्यार देवा तावन उपजाल्लो. आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत वचो 16:28 जॉन 16:28 आतां जेजूच कितें म्हणटा आयका. बापा तावनच भायर सर. बापा तावनच हांव भायर सरला. हांव संवसाराक आयिल्लो. बापा तावन हांव भायर सरला. बाप आसा कोण. बाप मनीस. बाप मनीस. बापा कोणी पळयलाय. कोणी पळयलाय. कित्याक देवाचे उतर जायते कडेन सांगता. एक थोडे आमी दाखल्याक घेया. जुवां संवंजला वचोन 1:18 कितें म्हणटा आयका. जॉन चॅप्टर 1 verse 18. कोणी देवाक केदीस देव म्हणल्याक कोणेच केन्नाय पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा. बापाच्या गोपांत आसा. त्या ताच्या एकल्याच पुतान. आनी हांगा सांगता न्ही एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. पुतान आमकां बापाची वळख करून दिल्या. आनी हो पूत खंय आसा बापाच्या गोपांत आसा. जुवांचें पयलें पत्र वचो 4:12 1 John chapter 4 verse 12. कोणी मनशान मनीस जाल्यार कोणेच देवाक केन्नाय पळयल्लो आसा म्हणल्यार देवाक केदीस पळयल्लो ना. पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता. मोग करता जाल्यार मोगा रुपार देव आमचे थंय रावता न्ही. मासा रक्ता रुपार मोगा रुपार. तिमोथीचें पयलें पत्र वचो 6 आनी 16 1 Timothy chapter 6 verse 16. तो एकलो मात्र अमर आणि तो अगम उजवाडांची येता. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक देवाक पळोवंक जायना. तो देವರು म्हळ्यार देह इल्लदವರು वर्ण इल्लदವರು रूप इल्लदವರು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮ. ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮ. ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು. ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು. ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು.
परमात्मा परम आत्मा दिव्य आत्मा देखून अनेक कंतार तुम्ही केदाळ म्हणतात नाही आत्मा परमात्मा का एक अंश है संसार के हर आत्माओं का एक वंश है आत्मा परमात्मा का एक. तुम्ही पूत म्हणता ना तुम्ही कूड मनशाची कूड मुखार धाडटात नाही बापातावन उपजल्लो बापाची संपूर्ण काय बापाचो सैंब बापाचें व्यक्तित्व आपणायल्लो. आत्तां जेजू कितें म्हणालो जॉन 16:28 जॉन 16:28 कितें म्हळें बापातावनूच भायर सर बापातावनूच भायर सर हांव संवसाराक आयिल्लो हांव संवसाराक आयिल्लो. आज जेजूक तुमी मनशा रुपार म्हळ्यार ताका कितें म्हणटात मनशाचो जल्म जाल्ल्या बरें तशें चिंते नाकात. हेब्रां बयल्या पत्रांत आवस्वर 1:3 सांगता का हिब्रू चॅप्टर 1:3 हो पूत आपल्या बापाची महिमेचो परजळ जेजू म्हणलो देवाचो पूत आपल्याच बापाची महिमेचो परजळ आणि ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे बापाच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे संपूर्ण बापा सारको जसो बाप तसो पूत कांयच उणेना जायते दाखले तुमकां मुखार दिता. आतां तशें म्हणटा ना मनशाचे कितें म्हणटात तुमचे दोळे कान आसात ते मुखार हाडी नाकात. बापाचें सारकें बापाचो सैंब बापाचो कितें म्हणटात बापाचें व्यक्तित्व ताजें तें. ह्या कोलोसांकरांत पहिल्या पत्रांत वचो 1:19 कोलोसियन्स चॅप्टर 1:19 कोलोसियन्स 1:19 देवाचीच खुशी अशी झाली बापाचीच देवाचीच खुशी अशी जावन आसली की ताची ते आपणाची सगळी संपूर्ण ताचे ते आपणाची सगळी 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 संपूर्णता बापाची सगळी संपूर्णता कांयच उरना. बाप आनी तो समासम बाप आनी जेजू समासम जाल्यार वाचा तुमी जुवान संवजेला वचो 5:18 वाचा जॉन चॅप्टर 5:18 तो बापाक समासम करतालो देखून जुदे ताका पात्रांक खुशी व्हरतात. ऐका जॉन चॅप्टर 5:15 ह्या पासोत ताका जिवेशी मारी जाय म्हणलें सुदेवाचे हट आनी की बोळ जालें कित्याक कारण तो सब्बाताचो कायदो मोडटलो एक तो सब्बाताचो कायदो मोडटालो आनी एक देव आपणाचो बाप म्हणून देव आपणाचो बाप म्हणटालो आनी एक आपणाक देवाक समासम आपणाक देवाक तो समासम उलयतालो आनी तो समासम देवाक तो समासम एकच बाप आनी पूत समासम देखून तो ताका दिला बापातून उपजल्लो देखून ताका दिला जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो सोमियामा पात्यांसो दनियामा सर्वासो सोमियामा पात्यांसो दनियामा देखून आतां पळया न्ही गब्रियल बोडवो येता मरी इस्ब्यान येता बोडवो सो सांगता तूं जावन आसा पूत माहोन नाता असो म्हणून ऐका लुकास वांजेला वसर 1:32 लूक चॅप्टर 1:32 ऐका पहिले गब्रियल बोडवो ते म्हणून मरी कितें सांगता ऐका तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत असो पूत म्हूण ताका आपयतले हांगा कोणी साक्ष दिल्या परमोन्नत असो पूत म्हणून मनशा पूत न्ही म्हळ्यार जुजे सपूत ते लोकांनी म्हणलें ओ जुजे सपूत न्ही गे ओ मरये सपूत न्ही गे ताच्या भावांक आसात न्ही गे ताच्या भयणी हांगा आसात न्ही तें लोकांचें कित्याक लोक जेजूक वळखोंक ना तशें जावन नजो तुवें आनी जुदेव लोकां बरी तशें वळखोवचें न्ही जेजूक अशें वळखा जाय बापाच्या सारकें आसो आनी स्वरुपाय आसो संपूर्ण तरान बापाचें व्यक्तित्व सैंब ताजें तें आतां हांगा दुतान हिंदीला कितें म्हळ्यार रुजवात दिल्या वय मग सैतान सहित रुजवात दिता बाबा बहिणी न्हू जाणात कितें तुमी मार्काच्या वांजेलांत तो 5:7 सैतान सहित जेजू मुखार येवन सरपडता ताच्या पांया म्हळ्यार सरपडता आनी कितें म्हणटा ऐका
Mark chapter 5 verse 7. पोस्तावने तिला जेजूक पळयतस तो धांवून येवन ताच्या पायां पडलो आनी ओटल्या तळ्यान बोबमान म्हणालो म्हजे कोबरेक तूं कित्याक येताय म्हज्या कोबरेक तूं कित्याक येताय जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता परमोन्नत देवाचो पुत देवाच्या सारक्यान सरपाचो संपूर्ण समासम आनी तूं व्यत्यस ना आता बापानच एका घडयेनी एका जाग्यार न्ही जायते कडेन बापानच साक्ष दिल्या माते वचो वंजेला वचो 3:17 बापानच साक्ष दिल्या आनी तेतवा आकाशांत हांव एक ताळोय हे परी आयकलो हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो तो म्हाका मानवला कोणे म्हळें आकाशांत हांव एक ताळो हे परी आयकलो कोणाचो ताळो तो बापाचो ताळो कितें म्हणटा ओ म्हजो पूत ओ म्हाका मानवला ओ म्हाका तो म्हाका मानवला मोगाचो पूत पूत म्हणटा संवसाराच्या मनशाक सैंबाक हें करनाका तो मनशाचो सैंबाचो पूत न्ही तो देवाच्या सैंबाचो सगळ्या मनशाक वळाक सोडवून दिवंक तो मनीस जावन आयिल्लो देवाचें सारकें स्वरूप घेवन आयिल्लो देखून ताका नांव दिलां मातेवाच्या वंजेलांत वचवर 1:23 मॅथ्यू चॅप्टर 1:23 कित्याक ताका नांव दिलां देवच मनीस जावन देवाचें संपूर्ण काय घेवन तो आयिल्लो देखून कितें नांव दिलां गर्भे जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले कित्याक इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता म्हणून देवच आमचे सांगता देवाच्या पुताचें सारकें बापाचें सारकें समासम भाव भयण एकच ताका वयर आका सेकेंड म्हळ्यार आसतलें विक्टरी स्टँड आसता न्ही फर्स्ट प्रायज सेकेंड प्रायज थर्ड प्रायज तशें दवरनाकात कोणाक बापा पुता पवित्र आत्म्याक सबार जाण लोक कितें करता बाप म्हळ्यार फर्स्ट प्रायज जेजू म्हळ्यार सेकेंड प्रायज पवित्र आत्मो ना बाप पुत आनी पवित्र आत्मो 1:1 ಒಂದು ಗುಣಿಸು ಒಂದು कितें ತೊಂದು न्ही ಒಂದು 1:1 आन्सर बाप कसो तसो पूत तसो तेगी एक करूंक जाता 3 ग्लासांतले उदक एका मग्गांत वतुल्ल्या बरी ते उदक विंगड जाता की एक जाता उदकाचो स्वभाव व्यक्तित्व विंगड जाता की सेम जाता हांवें कितल्या गुंडायन तुमकां सांगलां किंचित व्यत्यास ना देखून जेजून म्हळां जो म्हणजे 10:38 जॉन चॅप्टर 10:30 बाप आनी हांव एकच ऐका हांव आनी बाप एकच म्हणटा जेजू देवाचें उतार काण तुमकां दिवचें मात्र त्याच अवस्वरान जुवांच्या अवस्वरान अवस्वर 14:9 जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां म्हणटा जेजू ताका म्हणालो फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे संगत आसो न्ही हांव कोण म्हूण तुका समजना जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला पळय न्ही ही जेजूचें उतरां भाव म्हण आनी तूं तर्क करूंक वाद विवाद करूंक अवकाशच ना कोणाक आमी वचता जुवांस वंजेला वचवर 5:17 पयले वास मागीर 19:23 वास जॉन चॅप्टर 5:17 पयले वास आनी उपरांत 19 to 23 वास पूण जेजून तांकां जाप दिली म्हजो बाप सदां न्हीद वावुरता हांव तसोच वावुरता पळय न्ही बापी वावुरता पुती वावुरता आनी उपरांत 19 ते वयर कितें म्हणलां पुताचो अधिकार आतां पुताचो अधिकार कितलो पळय जेजून तांकां हे परी जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता बाप कितें करता ते पळोवन पूत करता शिवाय आपलेच तकी पूत कांयच करूंक शकना पुताचें मायंड विंगड न्ही बाप कितें करता तेंच पूत करता सेम टू सेम तांचें मायंड सेम टू सेम मनशाचें मायंड सेम टू सेम आसा जोवळी जाल्यार सेम टू सेम आसा ट्रिपलेट जाल्यार त्या गजाल मारल्यान तेकाच कुशव्यांत तांचें मायंड सेम टू सेम आसा मनशाचें कोणाचें मायंड सेम टू सेम ना चिंताप सेम टू सेम ना बोगाप सेम टू सेम ना पूण हांगा बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें चिंतापी बोगापी करनय सगळें सेम टू सेम हें तुमी भावार्थान स्विकार करचें बाब त्या धाड मात आमी बापाच्या पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें एकवटांत आसा म्हणलें तें तो एक संतोश व्हरता बाप म्हजें तें पूत म्हजें तें पवित्र आत्मा तें बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें एकवटांत हांव आसा मात न्ही बापाच्या सारक्याचो पुताच्या सारक्याचो पवित्र आत्म्याचो सारक्याचो म्हाका रचला बापान म्हाका
जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो म्हाका जेजून बापाची सारकी संपूर्ण वळख करून दिल्या. आता मुखार वास आता जॉन 5:19 मुखार वास. आपलेस्तकी पूत कांयच करूंक सकना जे बाप करता तेंच पूतय करता. म्हळ्यार जें कितें बाप करता तेंच पूत करता एका मनाचें ते. बापाचें मनच पुताचें मन, बापाची योजन पुताची योजन, बापाची चिंतना पुताची चिंतना. आनी कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण कितें करता ते सक्कड पुताक दाखयता. सगळें कांयच लिपयना. मनीस लिपयता की ना, गोबायलां लिपयतात न्हू, कितल्याय मोगान ती आसूं दीत, कितलोय काळ ती मोगान पडोवन पडोवन कोसोवन कुसोवन वचून दीत. अशें आसा की अशें आसा की कितें वाचलें. कारण न्ही आत्तां कितें वाचलें. बाप पुताचो मोग करता मोग करता आनी आपूण कितें करता ते सक्कड पुताक दाखयता. पण मनीस सांगता की हांव कितें करता, हांव कितें चिंतता, खंय वता. मनीस सांगता की एकला हांगा बाप आपूण कितें करता तें सक्कड पुताक कळयता. आनी किवर्त्यो करण्यो ताका तो दाखयतलो तवळ तुमी आजाप पावतल्यात. आनी की वय आनी कितें जायत तें सांग. हें पयलें उलयलें मागीर जाल्यान पुरो अजापा विजमित असर याद बुता तुमी अजाप पावतल्यात. कशी बाप मेल्ल्यांक उठोवन जीव दिता तशेंच पुती आपणाक जाय तांकां जीव दिता. कळ्ळें न्ही. बापय जीव दिता, मेल्ल्यांक पुती जीव दिता. जिवंत उठोवनाय जेजून मेल्ल्यांक उठोवनाय. मागीर कशें बापान पळय धरणीच्या मातयेचो मनशाक जीव दिलो. हांगा मनीस मेल्ल्या उपरांत माती वय की न्ही. मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती. मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती. श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो. श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव. सगळें सेम टू सेम. आनी कितें आसा सेम टू सेम पळय ऐका. ह्या शिवाय बाप कोणाचीच जडती करिना. बाप कोणाचीच जडती करिना. जडती करचे सगळे हक्क ताणें पुताक सोडून दिला. पुताक सोडला म्हळ्यार तो आयला हांगा गांव खंय म्हणटात संवसाराक आयला. तुका सुटका सोडून दिवंक ताणें दाखयली वाट तूं चला न्हय, ताणें दिले उतार तूं पाळी न्हय. देखून बाप तुजी जडती करिना. कित्याक पुतान कितें सांगलां तें तूं पाळटा या ना, ताजो मोग करता या ना. ताजो मोग करता येता, ताजे उपादेश पाळता येता. ताणेंच बसयला पवित्रात्मा तुका बसयला गिना. आनी पवित्रात्मा तुका देण्या रुपात दिला जाल्यार तुका सताच्या नितीच्या जिविताच्या वाटेन चलयता गिना. देखून तें दिल्ल्या उपरांत तूं ताज्या उतरां विरोध वेताय, वाटे विरोध वेताय, योजना विरोध वेताय, कुशे विरोध वेताय. जडती करची सगळे हक्क ताणें पुताक सोडून दिला. पुताक सोडून दिला. आनी 23 कितें म्हणटा. सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दी जय म्हूण बापाची खुशी. सेम टू सेम. आपणाक मान दिल्या बरी. कितलो मान बापाक तितलो मान पुताक. देखून आमी म्हणटा न मान तुका बापा, न मान तुका पोता, न मान तुका पवित्र आत्म्या ससनाच्या ससना. न मान तुका बापा, न मान तुका पुता, न मान तुका पवित्र आत्म्या ससनाच्या ससना. नमस्कार महिमा, नमस्कार महिमा, नमस्कार महिमा, नमस्कार. साबार जाणांकी सता उगडा बीन जावना देखून थोडे काले बाप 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 म्हणून थंय रावले. थोडे पूत पूत म्हणून पुता कणी रावले. थोडे पेंतेकोस पेंतेकोस पळयत आत्मा म्हणून ताका कणी रावल्यात. खरो एकवट जावन आसा बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तुवें आनी हांवें आमी आसचें. कित्याक बापाचें सारकें, पुताचें सारकें आनी पवित्र आत्म्याचें सारकें तुका म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्याक दिलां. आनी तें तुवें कितें करचें, तुजें थंय उर्जीत करचें. जेजू थंय कशें पळय जीव आसलो जिवीत जालें, कसो आत्मा आसलो पळय, आत्म्याचें प्रेरणा वरवीं कितें सकट ताणें केलें. ताची कूड कशी ताणें निश्कळंक निर्दोशी आईबाबीन कातावीन पत्कावीन ताणें सांबाळली. देखून तो थेसलोनिका घरां पहिल्या पत्रां 5:23 सांगता ताजे येण्या वेळार बाप पूत आनी पवित्र आत्मा ते गायनी तुजें तें बिडार करीत तर तुजी कूड तुजो जीव तुजो आत्मा निर्दोश सांबाळूंक जाय म्हणटा देवाचें उतर. 1 Thessalonians chapter 5 verse 23. समाधान दिता तो देव. तेदा मात तुका समाधान
तुमका सर वाटांनी पवित्र तुका करूं सर वाटांनी पवित्र करूं सोम्या जेजू क्रिस्ताचे येण्या सोम्या वेळार जेजू क्रिस्ताचे येण्या वेळार तुम्ही सगळेच आता एका मनीस म्हळ्यार कोण सगळेच प्राण प्राण आत्मो आणि कूड निर्दोषी सांभाळलेले आसो. ह्या वर्सा म्हाका देवान दाखोवन दिल्या प्रमाणे पळया न्ही 3 रिती आसतल्यो संपूर्ण तरेन देवाच्या उतरा मुखांतर 7 जाणां जावं 3 रेतीर आसतलो जिवाची संपूर्ण तरेची भलायकी जडूंक इनर हिलींग 3 रेतीर आसतल्यो पुऱ्या सुटका जडूंक डेलिव्हरन्साच्यो आनी 3 रेतीर आसतल्यो आमकां संपूर्ण तरेन तयार करूंक सगळींच्या राजाक वचूंक. हर एकल्याक अवकाश आसा सवकास जायनाकात. आतां हांव एक केली बरो म्हाका म्हणना तुज्या कुडीची जतन करूंक आसा तुज्या जिवाची जतन करूंक आसा तुज्या आत्म्याची तुवें जतन करूंक आसा. ह्यो तिनी तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यानी सांबाळूंक आसात. त्या दळमा ताजें येणें जाताना आमी ताचे सवें वेतेल्या ताचे सवें आसतल्या. न्ही व्हडलो तुमी आयकले उपदेशक 12 आनी वळ 7 उपदेशक 12 आनी वळ 7 कितें म्हणटा जे धरणींतली धूळ आयिल्ली ज्या धरणींतली धूळ आयिल्ली ते धरणीक ती पाटी वेतेली ती कूड धरणीक पाटी वेतेली आनी देवान दिल्लो आत्मो देवाशी पाटी वेतलो देवाशी पाटी वेतलो वचूंक आसा. देखून हांवें तें कांतार केला आत्मो म्हजो उबलो रसनाराच्या पांया तळा रावलो जट्टेक उबो रावलो शिक्षेक उबो रावलो. आत्मो म्हजो उबलो रसनाराच्या पांया तळा रावलो जट्टेक उबो रावलो शिक्षेक उबो रावलो. कूड खंय वेतेली परत्यान वास जे धरणींतली धूळ आयिल्ली जे धरणींतली धूळ आयिल्ली ते धरणीक ती पाटी वेतेली आनी देवान दिल्लो आत्मो पूण देवान दिल्लो तो आत्मो जीव देवाशी पाटी वेतलो. वचूंक आसा खंय शाश्वत तुजी कूड शाश्वत न्ही. कुडीक संबंध जाल्लें खंयचेंय शाश्वत न्ही. तुवें केल्लें खाणी शाश्वत न्ही. तुवें केल्लें मुस्तायकी उस्तुरी शाश्वत न्ही. तुजें बंगारी शाश्वत न्ही. तुजी आस्त बदकी शाश्वत न्ही. केवळ तुजो जीव मात्र. देखून लुकास वंजला 9:25 न्ही आमकां परतून 17 दिता. लूक चॅप्टर 9:25 कितें उपकारता आयका. मनशान आपलो जीव होगडावन आपणाचो नाश कर सगळो संसार जोडलो म्हणया हातूंत तर ताका कितें फायदो. असा बाज आनी कुडीन जेतात म्हणून सुरवेर सांगलें ना जिवाची तांकां कांय तांकां पडोवन वचोंक ना आत्म्याचें कांय पडोवन वचोंक. कितें खावचें कितें जेवचें कितें नाचचें खंय भोंवचें खंय वेचें खंय प्रोग्रामां बाबा दाबा जोप आचारान तेंच हे दीस तुमकां कळटलें आमी कितलो वेळ विबाडला कितले बरे बरे अवकाश विबाडल्यात. मागीर निमाण्या कडेन तेत्त कुडीन कुसोन न्ही वळवळतना कोणी येनात. खंय जेवणाक गेल्ले ते तुका पळोवंक येनात कोणें तुका आपयल्लें ते येनात. परच्या हप्त्यान तसो हो विडियो व्हायरल जाला. 30 दिसां पयलें बापूय मेल्लो अपार्टमेंटांत 20 दिसां उपरांत त्याच अपार्टमेंटांत त्याच बेडरुमांत आवय मेल्ली. 30 दीस जाल्यार 20 दीस जाल्यार बापायक आवयक पळोवंक भुरगीं कोणी येवंक नात आसलीं परगांवांत. बापायचें मोडें कुसोन घान आयिल्ल्या वेळार आवयचें मोडें कुसोन घान आयिल्ल्या वेळार पुलिसांक आपोवन मागीर दार फोडून भितर गेल्ल्या वेळार कळ्ळें दोगांय अंतरल्यान. 30 दिसां पयलें बापूय अंतरला आनी 20 दिसां पयलें आवय अंतरल्या. म्हळ्यार 30 दिसां तावन ना भुरग्यांनी आवयक ह्या बापायक फोन केला ना तांची कितें जतन केल्या. हांव हांगा सांगतना थोड्यांक हें बरें बेश्ट तें तुमी स्वस्ताना तें तुमकां जाताना घडटाना तुमकां म्हजो उडास येतलो. हांव हांगा संवसारान नातल्यार म्हजो उडास खंडीत तुमकां येतलो. ह्या विशयान कांय येना कितें म्हणटात दक्षिण ना सांगूंक. मुखार ऐका हेच्या पयले वर्सा मस्त आसा सांगूंक. जो कोण देवाक सत मानिना तो आपल्या पुता विशयान देवान दिल्ली रुजवात पातयेवंक इन्कार करता. देवाक वळखनात देवाक सत मानिनात देखून जेजूक वळखनात. वडली बाबा विक्रमान सांगलें न्ही बाळोक जेजू बाळोक आसतना ताणें कांय करूं ना भाव भयणी न्हू. जेजूक बाळोक आसतना ताणें अजापाय करूं नात. बाळोक आसतना कांय शिकोवणी दिवं ना. बाळोक आसतना तो कांय तेंपलांत येनातलो ताका तेंपलांत भेटयल्लो मात. 30 वर्सां पर्यंत ताणें कांय केल्लें ना. खंय आसलो कितें करनासलो कोणाकच खबर ना.
केदाळा तो जेजू आसलो क्रिस्त जालो आदल्या शिकवण्यात हांवें सांगलां जेन्ना तो क्रिस्त जालो पवित्रत्म ताजेर देवान आयलो बापाचो प्रेरकात्म ताजेर थंय देवान आयलो त्या घडयेंत हांव ताजें कितें योजन हांगासर बापाच्या योजनान तो भरती जाता. लुकास म्हणजे 4:18 लूक चॅप्टर 4:18 देवाचो प्रेरकात्मो म्हजेर आसा. जेन्ना देवाचो प्रेरकात्मो ताजेर देवान आयलो त्या दाळा त्या बापान म्हणलें ओ म्हजो पूत हो म्हजो मोगाचो पूत हो म्हाका मानवाला ताचें आयका म्हणून. जेन्ना देवाचो प्रेरकात्मो देवाचो आत्मो ताजेर तान भरलो जेन्ना तुजे ते म्हजे ते तो पवित्रत्म येवन रावता तूं आनी हांवूय जाता आमी देवाची भुरगीं न्ही मनशाची भुरगीं. रोमाकारां पयलें पत्र 8:14 रोमन्स चॅप्टर 8:14 रोमन्स 8:14 जेन्ना तो पवित्रत्म तुजे ते म्हजे ते आमचे ते खरेंच येवन बेडार करता आमी जाता भुरगीं देवाची. ऐका सांका देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता. देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं. ही देवाची भुरगीं. हांव पूत आसूं हांव पूत आसूं हांव बोवत आसूं हांव बोवचें हें पळय तुज्या मासा रक्ताक संबंद जाल्ले. आत्मीक संबंदांत मासा रक्ताक जागो ना. आनी कोण मासा रक्ता प्रमाणे जी येतात तांकां आमी वाचता रोमाकारां वयल्या पत्रांत 8 आनी वळू वाचती वळू 8 ह्या पासून रक्ता मासा काल जातात ती देवाक मानवनात. देखून तूं मासांत तुज्या कुडींत जी येताय तर पवित्रत्म येना बेनाकात. तूं कुडीन जी येताय कुडीची दाजोस काय जोडून कुडी कितें कुशालकाय बघून कुडीच्यो तूं गरजो तिरसून ती जी येताय पवित्रत्म येना. जावं पळय एकल्यान तुका थापाट दिवन घे पवित्रत्म्याक म्हळां ते थापाट मात्र तुका उडास. कांय फरक ना म्हाका सांगू कांय भिरांती ना. तशें जाल्यार सगळ्यांचे देवान हेजें आसलो पवित्रत्मा बराचें आसलें. पवित्रत्मा भरतना तुमकां बळ मेळटलें म्हणटा देवाचें वता संवसाराच्या पंथांतून पंथ तुमी म्हाका साक्ष दितले म्हणटा खंय साक्ष दिल्यात थापाट केल्ल्यांनी. तुमच्या पैकी जायत्यांनी थापाट केलां पूण खंय साक्ष दितात खंय बळ मेळना खंय धैर्य मेळना खंय पवित्रत्म्याची देणी मेळ्ळ्यात खंय पवित्रत्म्याची फळां तुमचे थंय दिसून येतात. थापाट केलां वय तुळ्या तामिळांत सापाड केल्ल्या म्हणून तांकां सापाड तुमकां थापाड. कित्याक म्हळ्यार आज भाव भयणी लोक तितलो हें जाला अनपड जाला. संवसारी रितीन जानवाय जायती आसा पूण ही जानवाय ना. मुखार ऐका हिस्ती रुजवात देवान आमकां सासनीक जिवीत दिला. हे सासनीक जिवीत कोणा तें आसा ऐका हे जिवीत ताच्या पुतांतय आसा. हें केवळ तुमकां सासणाचें जिवीत जाय पुतांतय आसा. तुमकां संवसारी जिवीत जाय सगळ्यान आसा वसा. संवसारी जिवीत जाय तुमकां संवसारी संबंध जाय तुमकां सगळ्यान आसा. आज बाप्पू आपयता पाल्या मावशी आपयता परवा आकाय आपयता परवा माम आपयता पाल्या काजिनगी आनी कोण कोण चक्कड आपयता वसा. पूण संवसारी मनीस कोणूच तुमकां सासणीक जिवीत दिवंक सोना. संवसारी मनीस कोणूय तो जावं दी केदो व्हडलो तो जावं दी केदो व्हडलो स्थापक जावं दी केदो व्हडलो संस्थेचो वडील जावं दी कोणूच तुका म्हाका आमकां सासणीक जिवीत दिवंक सोना. कोण दिता सासणाचें जिवीत कोण दिता परतेन वाचती वळ हिस्ती रुजवात देवान आमकां सासनीक जिवीत दिला. देवान आमकां सासनीक जिवीत जोड दिलां. हे जिवीत ताच्या पुतांतय आसा. ताच्या पुतांतय जेजूतय आसा. देखून जितलो तूं जेजू सवें रावताय जितलो जेजू तुजे सवें रावता तितल्यान जिवीत तुजें तें आसा. मुखली वळयका ज्या मनशा सवें पूत जी कोण त्या मनशा सवें पूत जी येता ताचे सवें जिवीत आसा. ताजे सवें जिवीत आसा. देखून हांवें सांगलें जिवीत दिला जेजू जिवीत दिला उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान. कोण थंय जेजू आसा तांचें थंय जिवीत आसा. देखून हांवें हाज्या पयलीं म्हज्या शिकवणें सांगलें न्ही गे जर तर संवसारांत जियेत आसतना जेजू तुजें थंय आसा जाल्यार सरकार आसलो जेजू संवसाराक आयला तुजे सवें रावंक. आनी जर तर संवसारांत आसतना तूं जेजू सवें जियेता जाल्यार संवसारांत आसतना तुका जेजून उखलवेला सरकार ताचे सवें रावंक. समजता लॉजीक समजता वयलें. तूं संवसारांत आसतनाच सरकार सोडून गेलो जेजू येवन तुज्या काळजांत येवन रावला तर जेजू खंय आसा. तूं जेजू सवें संवसारांत आसा वय मू. जर तर तूं जेजू सवें आसाय तर जेजू तें एकवटलाय तर जेजू खंय आसा बापाच्या उजव्याक सरकार आसा. तूंय जेजू सवें सरकार आसाय. भाग मोजें खेदे वर्ते
जेजून म्हाका सोडोवचे बाग मोजे केदे वर्ते जेजून म्हाका सोडून परत हांवें पाटी येवचें जेजूक म्हज्या स्वीकार करचें परत हांवें पाटी येवचें जेजूक म्हज्या मुखार वाचले आनी मुखार वाचतय जाचे सवय पूत जियेना ताचे सवय जिवीत येना कोणा सवय जेजू जियेना ताचे सवय जिवीत येना बेश्टें जेजू सांगू ना हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन बरोवन तुमच्या मापान तेंचे खरेंच जिवीत जाय जाकेवाक जिवीत केदाळ आयिल्लें केदाळ स्वामी देव म्हज्या घरा आयलो स्वामी देव म्हज्या घरा जाय स्वामी देव म्हज्या घरा जाय रायसर्गी स्वामी देव म्हज्या घरा जायलो रायसर्गी मरी मगदलेनाक जिवीत केदाळ मेळ्ळें आनी ती संबंदांत आसतना गे प्रद्वार आदरतना गे दैत्य दादल्यांक खुशी करतना गे केदाळा शिसांक जिवीत केदाळ मेळ्ळें शिसांक पिडेस्तांक केदाळ मेळ्ळें कुर्ड्यांक केदाळ मेळ्ळें मोन्यांक केदाळ मेळ्ळें बेऱ्यांक केदाळ मेळ्ळें तोंट्यांक केदाळ मेळ्ळें मागीर तुमकां काय केदाळ कोटकारांक केदाळ सॉरी काल म्हणटात कोट लागलेल्यांक हांव कोटकारांक केदाळ मेळ्ळें आज जेजू तुज्या घरा आयला गी म्हणलें तुज्या घरा म्हळ्यार अंचिना मने अल्ला टॅरस मने अल्ला हुल्लिನ ಮನೆ ಅಲ್ಲ ಯಾವ ಮನೆ ಯಾವ ಮನೆ कुडमोजी देवाचे मंदिर मनमोजे शांतीचे काळजान म्हज्या करता बे आत्म्या सोदिला कुडमोजी देवाचे मंदिर मनमोजे शांतीचे बंड काळजान म्हज्या करता बे आत्म्या सोदिला देखून जेजू म्हणटा न्ही रेवलेशन चॅप्टर 3:20 उगड्या पंच बुकांत 3:20 तुज्या काळजात दारार हांव उबो आसा बोडोवन आसा आयका पळय दारार बोडोवन हांव हांगा उबो आसा दारार बोडोवन हांगा उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकून म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो तोय म्हजे सवे जेवतलो पळय न्ही तुजे काळजाचें दार उक्तें कर तुझ्या मौनाचें दार उक्तें कर मौनान म्हज्या काळजान म्हज्या कुटुंबान म्हज्या वावरान म्हज्या चिंतनान म्हज्या बोगनान म्हज्या पयनार म्हज्या वावरान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू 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 तूं ये मुखार 13वी वळ ऐका ससनाचें जिवीत खंय आसा देवाचे पुताचेर तुमी विश्वास दवरा देवाच्या पुताचेर जेजूचेर तुमी विश्वास दवरा ससनाचें जिवीत तुमचें तें आसा म्हूण तुमकां खात्री जावचे खातीर हें हांव बरयता ताचेर विश्वास दवरल्यार तुमकां ससनाच्या जिविताची खात्री जो संवंजला 3:16 सांगता न्ही देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो देवान संवसार असो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ताणें संवसाराक धाडलो ताका सतमान तेल्या कोणाचो नाश जायना जावं कोणा सतमान दिजे बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमी सतमान दिसे पूण हांगा सांगता देवाच्या पयलीं जेजूक सतमानल्या शिवाय आमकां पवित्र आत्मा मेळना मेळटाय जेजूक वळखल्या शिवाय पवित्र आत्मा मेळटाय जेसो मोग केल्याशिवाय पवित्र आत्मा मेळटाय ताजे उपादेश पाळल्याशिवाय पवित्र आत्मा मेळटाय ना जेजू विने बापाची वळख जायना आमकां पवित्र आत्म्याची वळख जायना मध्यस्थ कोण बापा आनी तुजे मदें मध्यस्थ कोण हो मध्यस्थ म्हळ्यार एजंट म्हणटा आमी ब्रोकर म्हणटा तो दोनी पार्टी कितें करता
हे समजाता तुमकां तिमोथीचें पयलें पत्रा पासून 2:5 1 Timothy chapter 2:5 देव एकलोच देव एकलोच देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच आतां हांव तुमचो मध्यस्थ काल तुमकां जेजू तें हाडूंक तुमचे मदें आनी जेजू मदें हांव जावं पुरो हांगा आतां आनी मिसून काडलेलो सेवा की आमचे भाव 4 जाण आसात आमी मध्यस्थ काल तुमकां तुमच्या मदें आनी जेजू मदें एपडी जेजूक तुमी स्विकार केल्ल्या उपरांत आमी भायर आउट आमी तुमचे मदें ना दोर नाकात कशें पळय आमी जावं पुरो सुरू म्हाका जेजू सवें एकवट जोडटाना मध्यस्थ आसले तुमचेच आसले लायक भाव वय मू आज तांकां हांवें मदें दवरूं ना आज कोणाक हांवें कोणा सवें एकवटलां सा पॉल म्हणटा न्ही की गलातकारां बरोवन हांव 2:20 गॅलिशियन चॅप्टर 2:20 कितें म्हणटा क्रिस्त सवें म्हाका तो कुर्सायला हांव आतां जियेता तो हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता सोमियानिया एक आमी जाल्या सर्गींच्या कानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव आमी जाल्या सर्गी हांगा जर तर तूं सोमी आसूं एकवटलाय तर सरकार हितून ताजे आसतले त्या एकवटांत रावतले देखून हांव वावुरचें हांगा दीस आनी रात तुमकां सोम्याच्या एकवटांत हाडूंक वन इन क्रायस्ट वन इन क्रायस्ट कित्याक हांवें तें वन इन क्रायस्ट OIC म्हळ्यार वन इन क्रायस्ट म्हळ्यार कोण आतां देखून तर आमी म्हणटा न्ही त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाप वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या कितल्या अर्था पळय आतां तूं जेजू वरवीं जेजू सांगाता जेजू माय जेजू थंय मुखार ऐका आमी वातकेनेन देवाक लागीं सरूंकार आनी इतलेंच देवाचे कुशीक ताळ पडटा ते कितेंय आमी ताचे लागीं मागूं जाल्यार तो आयकता खंयचें तो आयकता ताज्या कुशेक ताळ पडटा तें मात तो आयकता खंयचेंय देव आयकना तुका आज हें जाय तें जाय ताच्या कुशे विरोध तूं कितेंय मागल्यार ना तो आयकना देवान रेपटी मागतना मागीर तुमकां आयकूंक मेळटा तुवें कुशी वेल्यार तुवें म्हाका नितळ करात कोणाची कुशी मागीर तुमी आयकतल्यात कोटकार कितें म्हणटा म्हजी कुशी तो म्हाका नितळ कर म्हणालो गे तुवें कुशी वेल्यार देखून हांगा आयल्यार तुमी बापा तुवें कुशी वेल्यार तुवें म्हाका बरें काम दिवेत बापा तुवें कुशी वेल्यार म्हाका बरो जिने सांगाती दिवेत बापा तुवें कुशी वेल्यार म्हाका एक बरें बाळ दिवेत ताणें कुशी वेल्यार हांगा कितें वाचलें पत्त्यान वाचत देवाच्या कुशीक ताळ पडटा देवाक लागीं सरूंकार आनी इतलेंच देवाची कुशीक ताळ पडटा देवाच्या कुशीक ताळ पडटा ते कितेंय आमी ताचे लागीं मागो जाल्यार तो आमकां आयकता आनी आमी मागलेलें कितेंय तो आयकता म्हूण आमी जाणा जाल्यार येदोळ ताचे लागीं आमी मागलें आमकां मेळटलें म्हूण खचित जाता मोग करता जाल्यार खंडीत तूं आमचो मोग करता आमकां कितें गरज आसा तो खंडीत दिता एक भाव भयणीनो आज ती पाती न्ही कशी ह्या कोटकारांक आसली आतां आमी आयकोंक वता कोटकार येता जेजूसाच्या आयच्या शुभ वार्ता म्हणत आयकोवया आमी लुकास वांजेलगी आवस्वर 5 आनी ओळ 12-16 ऐका कितें बरयलां वयर जेजू एक कोटकाराक नितळ करता एका कोटकाराक नितळ करता एक पोटी जेजू एक शारांत आसतना कोडान सगळो कुसलोलो एक मनीस ताचे सरशी हाका कोड लागला खंयच्याक आतां ह्या कोडकाराक कोड लागला ताजे जिवाक गी आत्म्याक गी कोणाक ताजे कुडीक वो कोडकार ताजे कुडींत कोड आसा कुडीचो कोड काडून घेवन तो आयला वय मू आतां आमच्या कुडींत कोड आसा आमच्या जिवाक अशें आमी इसारीचे म्हज्या जिवाक कोड लागला की नांगी म्हणून आतां पाल्यात आनी पुरवंत न्हू सुरू जावच्या त्या हातूं इनर हिलिंगांत तूं पुरो कळटलें कितलो कोड लागला म्हणून तकलेच्या माथ्यात आनी पांयाच्या तळा पर्यंत तुज्या म्हज्या आमच्या जिवाक कितलो कोड लागला म्हणून ह्या 5 दिसांनी कळटलें आयतारांत ब्रेस्तारा पर्यंत कसलो कोड म्हणून देखून आज आमकां पयलींच आयको मेळटा हांगा कोडकार आयला ताच्या कुडीक संबंद जाल्लो कोड काडून घेवन पूण हांगासर आमी येता आमच्या कुडीक कांय कोड लागोंक ना पूण आमच्या जिवाक लागलो कोड आत्म्याक लागलो कोड नितळ जायचे तर नितळ करता कोण हांगा एक कुडीचो कोड कोणा वरी नितळ जावं ना कोण नितळ करता
आता तुझ्या कुडींत कितेंय उणेपण आसा जावं दी तेंय सक्कें करता कोण तुमचो बावार्थ जेजूचेर तुमचो एकवट जेजूचेर देखून तुवें तुमी आयकलां कितें कोण आहा तें पूत जियेता तांकां जिवीत आसा जिवीत म्हणटा वडोळ तुमी आयकलें निर्दोशी जिवीत तुजी कूड तुजो प्राण तुजो आत्म निर्दोशी सांबाळलेल्या वेळार मात तुका भलायकी पूण आज आमी कितें आशेता खाली कुडीची भलायकी मात्र आशेता फाटल्या 2 म्हयन्यांनी साबार जाणांनी हांगा म्हज्या कुडीच्या भलायकी विशयान मस्तू कंत काडली म्हाका कंत नातली ती कुडीची कितें कोंकली आसो न्ही शेळ आसो न्ही कितें म्हणटा काफा भरलो आसले अरे हांगा येवसो उलोवचो राविल्ले सांगा ते 3 दीस कशे आसले सकाळ तो सांज पर्यंत सकाळीं 1 वर मिसाची 2 वरां पुरतो सांजेर 1 वर 3 दीस 4 वरां त्याच प्रमाणे जिवस कसो जाल्लो जाल्यार आत्मोस कसो जाल्लो तें कितलें सत पळया जीव दिवन सप्रेराक मनशाची कूड खंयच्याक तें कूड मुखार दवरनाकात सो मेच्या 7th तुमी आसतना कूड मुखार दवरनाकात भावा भयणीनो म्हाका शेळ जाल्या म्हाका ताप येता म्हाका कोंकली येता म्हाका कितें हें बरें ना हांगा जेजूस अशें आयिल्ले पुराय तांचे कश्ट काणयोनूच आयिल्ले ती भयण हांगा बसून आसा काल ऑफिसांत हांव आसतना तिणें फोन केलो रडोन तिची धूव आसा ती कॅनडांत जावं आसा कॅनडांत तिच्या दुवेचें बाळ तें लियाना काल ताका सडन फिट्स आयले आनी ह्या भयणीच्या घरा आमी मागण्याक गेल्ले आमी सुमार 20 जाण आसले तेज तिणें केलो फादर आतांच फोनार हांवें फोन केला आमी सांगात मागया म्हणून फोनारच मागलें त्या भुरग्या खातीर 2 वर्सां जावं ना न्ही गे ताजी 1 वर्स 3 म्हयने भुरग्याचे लियाना फोनारच मागलें दोगांनी सांगाता मेळून मात न्ही त्या दीस कोण सांगाता मेळ्ळे तांकांय सांगाता काडून गेले हांवें बावरतान आनी हांगासर कितले जाण सांगाता मेळटा विनोदच्या मागण्यांत तांकांय सांगाता घेतले आनी सांगलें सोम्या यस गडे त्या लियानाक तुज्या हातांत आमी दवरता तकलेच्या माथ्यान पांयच्या तळा पर्यंत तुज्या अमूल्य रक्तांत धुवन काड पोवन तारा ताजें कितें उणेपण आसा हस्कत काय आसा पिडा शिडा आसा तुज्या नांवान तिणें पयस जावं सांजेर म्हाका ताज्याच हांवें ग्रेस्टमान फोन केला हें केला मेसेज घाल्या लियानाक वय एक सकाळीं कन्वल्शन आयिल्लें फिट्स आयिल्लें पूण आतां तें नॉर्मल जालां फादर हेल्दी आसा फादर म्हणून देखून आज भाव भयणीनो कुडीच्यो गरजो काणयोन येता न्हय तुमच्या मतींत हें आसा जे सोम्या तुजी सेवा करचे खातीर म्हजी पिडा काड तुका आनी स्तुती करच्या खातीर म्हजी पिडा काड तुजे सशें धांवन येवच्या खातीर म्हाका म्हजी पिडा काड आनी जायत्यांक तुजे सशें हाडच्या खातीर म्हजी पिडा काड म्हणून अशें मागा तुमची पिडा कशी धांवता पळया हांगा तशें मागच्या बदलाक हांगा आमकां पिडा आसा म्हणून आमीच येना थोड्या फावटी हें गरजेचें देखून हांगा एकलो कोडकार येता जेजू सेशन कितें म्हणटा आयका ताका पळयतच ताचे मुखार सर पडून तो म्हणालो कोण आमकां सर पडलो आमी कोण आमकां सर पडता तुमी आतां सर पडोवंक शिकल्यात पयलें कोण आमकां सर पडतल्यात विनाशी मनशांच्या मनजातीच्या जेवदाळेच्या सुकण्याच्या माशलेच्या रुपण्या मुखार तुमी सर पडतल्यात कोडकार कोण आमकां सर पडता ताका पळयतच ताचे मुखार सर पडून तो म्हणालो साईबा तुका खुशी असल्यार म्हाका नितळ करून जेजू वत्ताय करनाकात दिजेत दिल्यार म्हणून घालतात गेर साबार आमची मागणी दिल्यार मेळ्ळ्यार गेल्यार आयल्यार र र र म्हणून घालतात गेर तुजी खुशी आमचो भाऊ जॉन्सन हांगा आसलो सुमार टायम तो हांगा विनोनेंत आसलो मागीर ताच्या घराचें लोन काडिल्लें आसा आतां भयणीक शिकोवंक आसा ताची 2nd PU जाली मुखार शिकोवंक आसा बापूय सरला म्हणटरला आवयची जतन करूंक आसा हांगा विनोवणी करनत आसलो मागीर ताका एक बगलें दिसता ल्हानशें म्हणिल्लें काम आनी करया म्हणून तशें आतां हें ल्हानशें काम करनासतनाच ह्या मदें आमी मागोवन आसले हांव न्ही ताजे खातीर ह्या मदें एकलो भाव आयलो ताच्या घरचे खातीर हांगा आयलो तो भाव आनी ताजें कुटाम थंयसर ल्हानसो जागो आसा तांच्या जाग्यार तांकां इल्लें तें नितळ करूंक जालें आनी सुमार 15 वर्सां जावन जागो आसा पाड पडुल्लो ताका बरें फेन्सींग करूंक जाय आसलें जायत हांवें हेल्प केलें हेल्प करतना म्हाका कळ्ळें ह्या भावाक थंय बैला गांवांत व्हडली गॅरेज आसा आनी ह्या भावान मॅकॅनिकल डिप्लोमा केला
तरी ह्या भावाक हांवें सांगलें असो असलो भाव आसा मागण्यांतलो भाव आसा तिका ताजी बिरमत पाव म्हणून आपयलें ताका आपयलें मात मेळयलें तांकां मेळयल्या उपरांत हांवें सांगलें ह्या भावाक ताका इल्ली कुमक कर म्हणून हेल्प कर तुज्या हातून हें जाल्यार खंय तुज्या ना फादर म्हज्यात हांव गॅरेजीन ताका कामाक दवरता म्हणून आलो दिता केदाळ वाट कशी येता म्हणल्यार तुमकां साबार जाणांक कळीत ना पूण आमी आमच्या मागण्यान तेरना इतलो वेळ इतले दीस आमी विनवणी केली कांय जावना तुका आनी म्हाका आमकां देव आमकां पारकेता तेका म्हणयो आवस्वर 16 वळ 13 सांगता न्ही तुजीं कामां सरस्वच्या हातान घाल म्हणटा म्हणयो आवस्वर 16 आनी वळ 3 ऐका तुझें काम सर्वेस्पराचे अधीन कर सर्वेस्पराचे अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो म्हणजे सर येवजण्यो सुफळ जाल्यात खंयचीच एक येवजण बाकी उरोंक ना भाव भयणी कित्याक हांवें मुरोरा सगळ्यो येवजण्यो तुमच्या हातान घाल्ल्यो कोणाच्या हातान घाल्या ते कोणी आयल्या म्हाका मुखार आधार दिवन सांगात दिवन धैर्य दिवन आमी आसा फादर कोणूक माती होंक म्हूण आयल्या ते सर म्हजे येवजण्यो ताच्या हातान घाल्ल्यो सगळे सुफळ जातात आनी मुखले सुफळ जातात देखून गरजेचें सरस्वच्या हातान पडी आनी मनशाच्या हातान जेजू सरपण कितें म्हणालो साईबा खुशी असल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता खुशी असल्यार ताणें पळय न्ही तुका साद जाल्यार म्हणून खुशी असल्यार देवाक साद वय मू वय की न्ही तें तुमकां कळीत आसा तुका सगळें साद म्हूण कळीत आसा न्ही तें ताका खंडीत ताका साद आसा पूण ताका खुशी आसा गी म्हणलें सकट ताका खुशी ना तुका पुराय दिवन तुवें पानांदे पात्राडे जावची देवाची खुशी की सांगा मागलें सगळें दिलें तुका गेलोय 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 मागीर फाटीं पळोवं नाय कोणा बरी जुदासा बरी आनी कोणा बरी देखून ताका सगळें खुशी ना बाबून ताणें दिशे तर माते वसवांजेला वसवर 6 वळ 33 कितें सांगता का मॅथ्यू 6:33 तुवें ताका सोदून येजे ताका मेळून सदा तुमी पयले देवाचे राज सोदून येजे ससण्याचे जिबी सोदून येजे तुज्या पत्काच्या बोक्साने सोदून येजे आनी ताची खुशी सोदून येजे आनी ह्यो सर वस्तू तो तुमकां दितलो केन्नाय आतां इतलीं वर्सां जालीं 60 आनी 4 वर्सां संपतात एकी पटी म्हजी खुशी हांवें ताच्या पांयां दवरूंकूच ना हांव खुशी व्हरतां सोम्या देखून तुवें म्हाका ना तुजी खुशी कितें आतां हें कितें आतां जावन आसा तुमी पळोवन आसात हांगासर सगळी ताची खुशी आतां विनवणेच्या मागणी सुरू जावन 9 म्हयने जाल्यार ती ताची खुशी वय मू आतां ह्या रितीन सगळे वर्सभर तिथीन रेत्यो हाज्यो इनरी लिंग डेलिव्हरन्स आनी देवाच्या शब्दांच्यो आनी वडावळीची ती ताची खुशी ताणें दाखोवन दिला आनी त्या रितीन कितें आमी तुमचे कडेन उलयचें कितें आमी तुमकां सांगचें ती ताची खुशी आनी कोणाक तो हाडटा आनी कोणाक तो जिवीत जोड दिता ती ताची खुशी जुवां समजला 6 आनी वळ 40 आनी 4 देखून आमी कोणाक वत्ताय करिना कोणा येवंक आसा तो देव तांच्या मतीन घालता आनी हाडटा ऐका म्हाका धाडलेल्या बापा सरशी ओटले ताचे सरशी तुका ह्या म्हाका आमकां ओडलेल्या करी कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकाना ह्या एका जाग्यार ना हाज्या पयलें सांगलां ना कोणाक वत्ताय आयिल्ल्या उपरांत सत्राय आसा ती सत्राय दिल्ल्या उपरांत थोड्यांक घेवंक नाका देखून मागीर येनात दिल्ली सत्राय घेवंक नाका देखून ताका येवंक नाका आतां पाटी मुखार वास जेजून आपलो हात विस्तारून ताका पडलो आनी म्हणलें म्हाका खुशी आसा नितळ जा जेजू खुशी व्हरता तुवें ताजे जशी हें जे म्हणून देखून ताणें आपोवन दिला या जेजू सशी कस्ता तेल्यान जेजू कापड तुमी या जेजू सशी कस्ता तेल्यान जेजू का देखून आसता तुज्या मतींत आसता फादर जेरी खुशी व्हरता तुमी हांगा येजे म्हणून ना कोण खुशी व्हरता तुमी हांगा येजे म्हणून जेजू खुशी व्हरता ह्या फुडें कितेंच तुमच्या मतीन दवरना फादर जेरी खुशी व्हरता हांगाचे भाव आनी भयणी हांगा आसली पळय खुशी व्हरतात ना कोण खुशी व्हरता तुमी जेजू सशी येजे म्हणून जेजू खुशी व्हरता आज जर तर तुमी आयल्यात हांगासर कोणी खुशी व्हेल्या
ताने कुशी वेल्या तुम्ही हांगा येजय म्हणून. आनी कितें म्हणालो कुशी व्हर म्हाका खुशी आसा नितळ जा. आनी आयिल्ले नितळ जातात. तू कितलोय मेळो जावन ये जेजूसाशी नितळ जाताय. खोडकार जावन ये नितळ जाताय. पातकी जावन ये नितळ जाताय. तूं कितें म्हणटा पिडेस जावन नितळ जाताय. जेजूसाशी आयिल्ले खंडीत नितळ जातात. देखून हांवें पळयलां न्ही कित्याक हांवें म्हजें डान्स म्हजें संगीत म्हजें नाटक म्हजें योगा म्हजें तें पुराय कित्याक हांवें सांडलें पुराय. तातूंत कोणी कांय जावना. कोणाकी कांय बरेंपण जावना. म्हाकाच जाल्लें बरेंपण जेजूसाचें आयिल्ल्या वरवीं. तुमकांय जाता बरेंपण जेजूसाचें आयिल्ल्या वरवीं. आनी तो बरो जालो नितळ जालो. आनी कितें जालें तक्षणच ताचे कोड नितळले. पळय देव कशें व्हरता सगळें नितळ जाता. आनी कशें नितळ जाता जेजून सांगलां न्ही की जुवांस वांजेला वचो 15 निवळ 3 जॉन 15:3 उलयल्ल्या. जॉन 15:3 तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदुळस पेंडून नितळ केल्ल्या केदाळे नितळ जाता. आमी देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत बाबार्थ उत्पन्न जावन आमी जेजूक उलो मारलेल्या वेळार आमी नितळ जाता. उलयल्ल्या उतरां वरवीं तुमी भेंडून सवरून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. उलयल्ल्या देखून ताणें सांगलें उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान. देखून जेजून कुशी वेली नितळ जा म्हणटा तक्षणांच तो नितळ जालो. ही संगत ताणें कोणाकच सांगिनाये म्हणून जेजून ताका आतां तुमकां सवाल तुजे जेजून केले अद्भुत खोटकारा जेजू कितें म्हणटा कोणाकच सांगनाका म्हणटा. पळय तुमी जाल्यार कितें म्हणटा तूं वचून सगळ्यां की सांग म्हणटा. कित्याक सांगनाका म्हळें कित्याक सांगनाका म्हळें. वो म्हाका खोटकाराक जेजून गूण केलो म्हणटा सकट ताचे कुडीक संबंद पिडा कोड कान येवन जेजू अशें येताले न्ही आत्म्याच्या बाच्यावे खातीर. हांगा जेजू कितें म्हणटा वोस तुकास तूं तुकास याजकाक दाखय आनी तूं नितळ जालाय देखून मोयचेन फरमायिल्ल्या प्रमाणे काणीक भेटय. नितळ जालाय तर वचून सगळ्यांक हांव नितळ जाला तुमी येवन नितळ जाय म्हणून सांगनाका. वचून काणीक भेटय उपकारी मनाची काणीक भेटय. देवाक अर्गांदी वस याजकास अशी ताचे सांगाता मेळून तुकास तूं काणीक भेटय. आनी ही सोमेस ताका रुजवात जावं दी. देखून कोणी बरी जाल्ल्या वेळार केदाळे आमकां देवाचो आदार आशिल्लो मेळ्ळ्या उपरांत आमी उपकार बावडे अर्गांव दिता बापा अर्गांव दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गांव दिता. अर्गांव दिता बापा अर्गांव दिता तुवें केल्ल्या. पळय कोणेय तुमकां कितें इल्लो कुमो केल्या तुमी परत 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 उगडासकान ताचो उपकार बावडटा जाल्यार तो मनीस तुमकां मुखार कुमो करता की ना. बदलाक तुमकां बरी कुमो कोणी केल्या ताज्या उपरांत तुमकां त्या मनशा विशीं गणनेंत ना बदलाक तुमी तो मेळ्ळ्यार ह्या फोनार उलोवंक नाका ताका पळोवंक नाका मेळोवंक नाका त्या धाडा परतून तूं गरजेन येताना परतून येताना कित्याक म्हणटा हांव तुका वळखना वच म्हणटा. तशेंच मेळ्ळें सर उपकारांक आतां आमी अर्गां दिता जाल्यार भाव भयणीनो ही जिविताची जर वळंत आसता महात्म्य करपेची जर वळंत आसता हें जिवीत जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां मेळोंत आसता. देखून जेजू तुजें थंय तूं जेजू सवें ह्या एकवटांत आसा तर हें जिवीत आमकां संवसारांत जीवन आसतनाच जेजू थंय आमकां देवान बसयलां. तेंचें जिवीत जोडूंक देव तुका आनी म्हाका आमकां आनी चड चड आमचो भावार्थ वाडो आनी सोडो म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तुका मोगान पे घालते अर्पण मोजे मोगाचे काळे अर्पिता बापा काळजांतो मोजारा मोगाचे काळे अर्पिता बापा काळजांतो मोजारा पवित्रे कुरपेते बिडार कर काळजा मोजा अर्पिता तुका सर्गी
सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तो कर, मोगाते करते अर्पण मुझे स्वीकार तो कर, मोगाते करते अर्पण मुझे. मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो, मुझ्यान तुमचे बलिदान सर्पद्वेदात देव बापा मन ततसलन जामून तुम्ही मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमे आमच्या निक्षेपोच्या बेचादावाक सर्विस पौर मानून घे. सर्गीच्या भो मोगळ्या बापा मुनी सल्लो तुझो पोत जेजू ख्रिस्त कोडींत जिवांत आणि आत्म्या निर्दोष निष्कळंक जावन आसलो. त्याचप्रमाणे तुझ्या सारख्या सुरपाचे जावन रचलेल्या आमकां त्यांच बरेपण पवित्रपण आनी बागेवंतपण तुझ्या उतरा मुखांत तूं आमकां जोड दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस पो तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची काळज उभारूया. सर्वेस सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पद्वेदान सस्नाच्या देवा सर्व खालीनी सर्वांत जेजू ख्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काही दोन्ही तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरवीं ते सगळे रचलाय. पथकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदरान ताणें कोड घेतल्यान तो मौनेस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र पर्ज तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्वर तूं, सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गीत तुका जय जय, सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय. उत्सर्गीत तुका जय जय, उत्सर्गीत तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात मेदाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दिदी आमकां आमच्या समेत जुगुसाची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी काय ती म्हजी कूड तुमचे पसो ती समर्पणची. तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पदकाच्या बुक्सान मेळच्या तुमचे पसो तांणे समेज मनशां पसो तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगतुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापाजीच्या मरणासान त्याच्या पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्तीपण उडास करता. जिवित सोंडे सर्वांची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडें रगत सुतेला आमी समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून दा म्हूण वळखल्या सर भावटांचो आमचे भावट घट कर कर त्याच एक वाटांत आमी जियेचें कर त्याच उजवाडांत आमी चलाशें कर त्याच दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें तें परत जळीत मुखार म्हण पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां मरे देवाची संगती बागेन धर्मदूतान सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनान सरपाद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससन.
आमच्या सुम्या सोडून त्याची आज्ञा मनान धरून त्याने शिकयलेले ते प्रार्थना आम्ही धैर्य घेऊन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज्य येव तुझी खुशी सर्गात जाता तुझी संसारात जा आमचो दिसपडतो ग्रास आज खांदी आणि आम्ही आमच्या शिकलेल्या बक्षिता तसे तुमची पत्का बघोस आणि आमकां तू ताळणे पडूंक दिवं नाका पण वाईटांतले तू आमकां निवार सरस्परासर वाईटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुश्मनाच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सहताच्या खोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आशांतले मारेकार केसे पिडेशिड्यांतले सहताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तसे सर्रीतीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार दायकून जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशाल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गीचे भाग आणि आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे याने बरोवशान तेला आमकां तुझे उदार काकुलते सर पातकांतले तू सुटे आणि सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय तुम्ही आज क्रिस्तातून तुझ्या धर्मतामुळे तुमकां शांती दवरता आमची शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी खुशा परमतीक आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे ताराच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी तुमी आज गस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक पेताव ती आमच्या जट्ट्यांनी कॅस ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बल्याक वकात तें जावं पळया जेजो देवाची ती शेळी संसाराचे आमी सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे क्रिस्ताची कूड आणि रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमीन हर एक सकाळी गायता ताका सगळ्या संसाराक गसता ताचे नाव जेजूस देव म्हणून सांगता सगळो गांव जेजूस म्हजो देव जेजूस म्हजो जीव हर एक सकाळी गायता ताका सगळ्या संसाराक गसता ताचे नाव जेजूस देव म्हणून सांगता सगळो गांव संसाराक सोरसला जेजूस जावन आसा मनशाक लोक केल्लो भेटो जावन आसा संसारा सोरसला जेजूस जावन आसा मनशाक लोक केल्लो भेटो जावन आसा पापी मनशाक सर्वा केल्लो जावन आसा आमचे सोबे सदांच जियंतो आसा जेजूस म्हजो देव जेजूस म्हजो जीव हर एक सकाळी गायता ताका सगळ्या संसाराक गसता ताचे नाव जेजूस देव म्हणून सांगता सगळो गांव जेजूस म्हजो देव जेजूस म्हजो जीव हर एक सकाळी गायता ताका सगळ्या संसाराक गसता ताचे नाव जेजूस देव म्हणून सांगता सगळो गांव प्रार्थोया बापा आज वर्तो संतोष आमकां काळोखांत आसलेले आमकां तुवें उजवाडा काडलाय असतांतावन सता काडलाय मरणांतावन जिविताक हाड तुवें आज तुज्या कोटान तुवें आमकां दवरलाय देखून ह्या फुडां सदांच तुका विश्वास रावंक आनी की चड आनी चड पळयतपणांत बगयनपणांत आमी वाडोवंक आनी चडोवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता ते आज तुजे पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा उदार पोंद केल्ल्या धान्यांचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन जेजू कॉल केल्ल्या क्रिस्ताचे म्हणले हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो बसून क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा